ह्या सांजेच्या सांस्कृतिक कार्यक्रमाक परत एक पावटी सांगता मेळ्ळा. जमलेल्या तुमकां सर्वांक घनासो आनी मानासो येवकार मागता. ವೇದಿಕೆಯ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ಈ ಇಳಿಸಂಜೆಯ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಅಧ್ಯಕ್ಷತೆಯನ್ನು ವಹಿಸಲಿರುವ ಉಡುಪಿ ಡೀನರಿಯ ಡೀನ್ ಆಗಿರುವ ಅತಿವಂದನೀಯ ಫಾದರ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಚಾರ್ಲ್ಸ್ ಮಿನೇಜಸ್, ಮುಖ್ಯ ಅತಿಥಿಗಳಾಗಿ ಆಗಮಿಸಿರುವ ಹೋಲಿ ಕ್ರಾಸ್ ಪ್ರೊವಿನ್ಷಿಯಲ್ ದಕ್ಷಿಣ ಭಾರತ ಅತಿವಂದನೀಯ ರಾಕ್ ಡಿಕೋಸ್ತಾ ಇವರ ಪ್ರತಿನಿಧಿಯಾಗಿ ಆಗಮಿಸಿರುವ ಫಾದರ್ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಡಿ ಅಲ್ಮೇಡಾ, ಶ್ರೀಯುತ ವಿಜಯಕುಮಾರ್ ಶೆಟ್ಟಿ, ಮುಂಬೈ ಖ್ಯಾತ ತುಳುನಾಟಕ ಬರಹಗಾರರು, ನಿರ್ದೇಶಕರು ಮತ್ತು ಸಂಘಟಕರು, ವಂದನೀಯ ಫಾದರ್ ರಾನ್ಸನ್ ಡಿಸೋಜಾ, ನಿರ್ದೇಶಕರು ಹೋಲಿ ಕ್ರಾಸ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ಹೋಮ್, ಕಟ್ಪಾಡಿ ಕೊಂಕಣ್ಸ್ ದುಬೈ ಸ್ಥಾಪಕ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿಗಳಾದ ಶ್ರೀಯುತ ಅಗ್ನೆಲ್ ರೊಡ್ರಿಗಸ್, ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾದ ವಂದನೀಯ ಫಾದರ್ ರಾಜೇಶ್ ಪಸನ್ನ, ಚರ್ಚ್ ಪಾಲನಾ ಮಂಡಳಿಯ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಶ್ರೀಮತಿ ತೆರೇಸಾ ಲೋಬೋ, 20 ಆಯೋಗಗಳ ಸಂಯೋಜಕರಾಗಿರುವ ಶ್ರೀ ಲೂಯಿಸ್ ಡಿಸಿಲ್ವಾ ಇವರೆಲ್ಲರನ್ನು ಚರ್ಚ್ ಪಾಲನಾ ಮಂಡಳಿಯ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಶ್ರೀ ಬ್ರಾಯನ್ ಕೊರೆಯಾ ಇವರು ವೇದಿಕೆಗೆ ಬರಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇನೆ. आता सत्यस्वरूप देवा म्हणल्या प्रार्थन गीताद्वारी सर्वेस्पराचो आदार मागया. सोमेस्तानी एक घडी उबे रावूंक हांव विनंती करता. Hal, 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 hal.
ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ನಿವೇದನೆಗಳನ್ನು ಪರಮಾತ್ಮನ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಸಮರ್ಪಿಸಿದ ನಮ್ಮ ಯುವ ಜನಾಂಗಕ್ಕೆ ನಾವು ಚಿರಋಣಿಗಳು. ಆಯಿಲೆ ಸೈರ್ಯಾಂಗ್ ಯೌಕಾರ್ ಮಕ್ಸು ಬಂದ ಅತಿಥಿಗಳಿಗೆ ನಗುಮೊಗದ ಸ್ವಾಗತ. ಬತ್ತಿನ ಬಿನ್ನೆರೆಗು ಕೂಡು ಕಟ್ಟಲೆಗು ಪೊರ್ಲುಡೆ ಎತ್ಕೊನೆರೆಗು ಕೈಟು ಹಸರುಗು ನೀರು ಬಾಯಿದ ತಣಿಪುಕು ಬೆಲ್ಲದ ತಂದು ಬರ್ಪೆರು ನಮ್ಮ ಪೂಜ್ಯನೀಯ ಗುರು ಫಾದರ್ ರಾಜೇಶ್ ಪಸನ್ನ. दिसो ऐसो सम्यान केल्लो संतोष आनी उल्हास पावया. संत विशेंत पावल फर्गस काटपाडी हाच्या अमृतोत्सवाच्या संभ्रमाक विशेष जावन ह्या संजेच्या सांस्कृतिक कार्यक्रमाक वांटेली जावंक आयिल्ल्या तुमकां सर्व लोकांक म्हजे उल्हास पाठयता. तशेंच अमृतोत्सवाचे शुभाशय पाठयता. वेदीर आनी वेदीच्या मुखार आसच्या सर्वांक म्हजे प्रणाम आनी देव बरी सांज मागता. गेले ते वर्सा ऑक्टोबर 30 तारीखेर अमृतोत्सवाचो उक्तावण केलो. त्या दीस आमच्या वाराड्याचे विगारवार भोवमानादीक बाब चार्ल्स मॅनेजर्स आमच्या सभे हजर आसले आनी आज अमृतोत्सवाचो समारोपाचो दीस आनी परत ते आमच्या सांगाता आसात. हर एका आमच्या गरजेक तांचो पाठिंबो सदांच आसा. मोगाच्या विगार बापानो सर्व फर्गसकारांचे तर्फेन हांव तुमकां स्वागत मागता. फर्गसच्या हर एका कार्यक्रमांत हर एक कार्यान सलाह सुचान दिवन आमकां आनी म्हाका पाठिंबो दिवच्या आमचे होली क्रॉस स्टुडंट्स होमाचे डिरेक्टर मानादीक बाब रॉन्सन डिसोजा हांगासर वेदीर आमचे सवे हजर आसात. तांकांय हांव सर्वांचे तर्फेन स्वागत मागता. होली क्रॉस दक्षिण भारत प्रांताचे प्रोविन्शियल भोवमानादीक बाब रॉक डिकोस्टा तांकां कारानंतर जावन येवंक जावना. तांचे अनुपस्थितीर तांणी तांचो प्रतिनिधी जावन मानादीक बाब लॉरेन्स डी अल्मेडा हांकां ह्या कार्यक्रमांत हांगासर धाडला. बाप लॉरेन्स हांव तुमकां सर्वांचे तर्फेन बरो येवकार मागता. ಈ ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಆಸೀನರಾಗಿದ್ದಾರೆ ಶ್ರೀ ವಿಜಯ್ ಕುಮಾರ್ ಶೆಟ್ಟಿ, ಸಾಹಿತಿಗಾರರು ಹಾಗೂ ಕಲಾವಿದರು. ಈ ನಮ್ಮ ಅಮೃತ ಮಹೋತ್ಸವದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ತುಂಬು ಹೃದಯದಿಂದ ನೆರೆದಿರುವ ಎಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತೇನೆ. आमचे दानी आमचे बोळ फर्गस कुटुंब सदांच तांकां आभारी आनी विशेष रितीन कडपाडी कोंकणस हांणी आमच्या फर्गस कुटुंबाक मस्तू आदार आनी सहकार दिला. आज आमचे संगी आसात कडपाडी कोंकणस हाचे स्थापक कार्यदर्शी आग्नेल रोड्रिगस. तांकां हांव सर्वांच्या तर्फेन स्वागत मागता. हे अमृतोत्सवच्या वर्सा गवळीक मंडळाच्या संध्यांनी मस्त वावर केला. विशेष वावर दिल्ल्या अमृतोत्सव खेळा आणि सांस्कृतिक समितीच्या संध्यांचो उगडास करता आणि तांकां सर्वांक हांव स्वागत मागता. फर्गसच्या हर एक कामांत सहकार दिवच्या फर्गस गवळीक मंडळाचे उपाध्यक्ष ब्रायन कोरेया, कार्यदर्शी थेरेझा लोबो, गवळीक आयोगाचो संयोजक लुईस डिसिल्वा हांकां सर्वांच्या तर्फेन हांव हार्दिक स्वागत मागता. हेर एका कुटुंबांत हांव उदार मनाची खाणीक लाभल्या. हेरांतावनी आर्थीक कुमोक लाभोवंक फर्गसकारांनी आदार दिला. परगांवांत हांव साबार जाणां ह्या दिसा संतोशान हांगासर हजर जाल्यांत तांकां सर्व फर्गसकारांक आमच्या पोशाखांक सर्वधानींक हांव बरो स्वागत मागता. मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक स्वागत ಸುಸ್ವಾಗತ. ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿರುವ ಅತಿಥಿ ಗಣ್ಯರಿಗೆ ಅಮೃತೋತ್ಸವದ ಶಾಲನ್ನು ಹೊದಿಸಿ ಸಾಂಕೇತಿಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸಲಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಚರ್ಚ್ನ ಧರ್ಮಗುರು ವಂದನೀಯ ಫಾದರ್ ರಾಜೇಶ್ ಪಸನ್ನ.
कोणाकी बेजार जावची नाका म्हणून विगार बापांकी शॉल घालून स्वागत करते असत आमचे विगारवार बाब. ಆರು ವರ್ಷಗಳ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ದೇವಾಲಯದ ಉನ್ನತಿಗೆ ಸರ್ಕಾರ ಹಾಗೂ ದಾನಿಗಳಿಂದ ಮೌನವಾಗಿಯೇ ಸಹಾಯ ಹಸ್ತ ಪಡೆದು ಚರ್ಚಿನ ಏಳಿಗೆಗಾಗಿ ಶ್ರಮಿಸಿ ಪ್ರಸ್ತುತ ಪವಿತ್ರ ಶಿಲುಬೆಯ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ನಿಲಯದ ನಿರ್ದೇಶಕರಾಗಿ ಈ ಅಮೃತೋತ್ಸವ ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಮೌನವಾಗಿಯೇ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಶ್ರಮಿಸಿದ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರೂ ಆತ್ಮೀಯ ಮೌನ ಗುರು ಫಾದರ್ ರಾನ್ಸನ್ ಡಿಸೋಜರವರಿಗೆ ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡಲು ಮನಸ್ಸು ಉಕ್ಕಿ ಹರಿಯುತ್ತದೆ. ಫಾದರ್, ದಯವಿಟ್ಟು ತಮಗಾಗಿ ಇಟ್ಟಂಥ ಈ ಕುರ್ಚಿಗೆ ಶೋಭೆಯನ್ನು ಕೊಡಬೇಕು ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಇದು ನಾವು ನಿಮಗೆ ಕೊಡುವ ಕಿಂಚಿತ್ತಾದಂಥ ಒಂದು ಸನ್ಮಾನ ಎಂಬ ಮಾತು. ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆಯನ್ನು ಯಾವುದೇ ಮಾತಿನಿಂದ ಹೊಗಳಲು ಅಸಾಧ್ಯ. ತಾವು ಮಾಡಿದ ಸೇವೆಗೆ ದೇವರೇ ನಿಮಗೆ ಆಯುರಾರೋಗ್ಯ ಭಾಗ್ಯವನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಮುಂದಿನ ನಿಮ್ಮ ಭವಿಷ್ಯತ್ತು ಸುಂದರವಾಗಿ ನಡೆಯುವಂತೆ ತಮಗೆ ಆಶೀರ್ವದಿಸಬೇಕು. ನಮ್ಮ ಸಂತರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಸದಾ ನಿಮ್ಮ ಮೇಲಿದ್ದು ನಮ್ಮ ಕರುಣೆಯ ಭಾಗ್ಯ ನಿಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಕೂಡ ಇರಲಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಾವು ನಿಮಗೆ ಆತ್ಮೀಯವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಸನ್ಮಾನವನ್ನು ಕೊಡುತ್ತಲಿದ್ದೇವೆ. ಫಾದರ್ ನಗುಮುಖದಿಂದ ಸನ್ಮಾನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿದರೆ ಈಗ ತಾವು ತಮ್ಮ ಮೌನ ಮುರಿದು ತಮ್ಮ ಮಾತನ್ನು ನಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಸ್ತುತಪಡಿಸಬೇಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ವೇದಿಕೆಯ ಮೇಲೆ ಆಸೀನರಾಗಿರುವ ಗೌರವಾನ್ವಿತ ಮಹನೀಯರೇ ಮತ್ತು ವೇದಿಕೆಯ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಆಸೀನರಾಗಿರುವ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಇಳಿ ಸಂಧ್ಯೆಯ ನಮನಗಳು. मोगाछनो पहिल्यान पहिले साविशन पावलाक समर्पित कटपाडीचे फिरगस कुटाम आपल्या अस्तित्वाचो अमृतोत्सव आचरण करून आसा. ह्या वर्त्या दिसा फिरगस यासक मनादिक बाप राजेश प्रसन्न आनी कटपाडी फिरगसकरांक जुबलेवाचे शुभाशय पाठयता. 15 वर्सां आदी म्हळ्यार 2008 वेर कटपाडी फिरगचेन आपलो वज्रोत्सव आचरण केल्लो. सकाळी वेदिकार्ये हेच सुवातेर मांडून हाडिल्ले आनी सांजेचें कार्य मुखल्या मैदानार आसलें. त्या जुबले कार्यांत ब्रदर जावन हांवें भाग घेतलो आनी 15 वर्सां उपरांत आज कटपाडी फिरगस आपलो अमृतोत्सव आचरण करच्या संदर्भार एक याजक जावंक पावला आनी ह्या 15 वर्सांनी 6 वर्सां कटपाडीचो फिरगस याजक जावन सेवा दिवचो अवकाश म्हाका लाभला. अशें जेजूचे मिसांव मुंदरून व्हरूंक मेळिल्लें एक वर्तें भाग म्हूण हांव पातयेतां. सर्वेस्पराक जावं अर्गां आनी कटपाडी फिरगसकरांक म्हजे दिनवास. 500 वर्सांचो जुबलेव आचरण करचे संदर्भी एक फिरगस कुटाम जावन आमी संगता मेळ्ळ्या. सकाळींच्या मिसाच्या बलिदाना द्वारे देवाक आमी अर्गां दिलीं. जुबलेवाच्या म्हत्वा विशयांत आमी आयकल्यार मात्र पावना ते आमी पाळूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार 25 वर्सां उपरांत आनी एक जुबलेव येतलो. त्या जुबलेवाक तयार जावन ह्या जुबलेवाचो संदेश आमी आमचो करून घेवंक जाय. मोगाचनो कटपाडी फिरगस प्रगतीच्या मेटांनी मुखार वचून आसा म्हळ्यार चूक जावची ना. कित्याक म्हळ्यार 1996 इस्वेतावन कटपाडीची वाडावळ हांव पळोवन आसा.
फकत 130 कुटुंबांद्वारे सुरुवात जाल्ली ही फिरगज आज 275 कुटुंबां आसून फिरगजकारांचो संख्यो चडूनच आसा. कटपाडीचे सर्वतोमुख अभिवृद्धी जावन आसा म्हणल्यार कितेंच चूक जावची ना आनी हाका तुमीच साक्ष. हर एका संगतींनी कटपाडी फिरगजकारांचो पाठिंबो चुकल्लो ना. मोगाच्या फिरगजकारांनो, एक संगत सांगून हांव म्हजीं उतरां संपयतां. कोरोना पिडे उपरांत जायत्या यासकांनी सांगलें आसा आमच्या फिरगजांनी एवकरिस्तीक बलिदानाक जाणटीं इवळसणां भुरगीं बाळां उणी जाल्यांत इगर्ज खाली आसा. पूण म्हजे फिरगजेंत म्हणल्यार कटपाडी फिरगजेंत लोकांचो संख्यो उणो जावंक नातलो. जाणटीं नेणटीं इवळसणां आयताराच्या मिसाक हजर जातालीं आनी एक फिरगज कितें म्हणलें सर्वांनी दाखो दिला हें हांवें म्हज्याच दोळ्यांनी पळयलां. तर मोगाच्या फिरगजकारांनो, तुमचो सुरसुडीत मनोभाव तुमचे थंय सदांच आसूं. तुमच्या आत्मीक आनी लौकीक सेवेद्वारे कटपाडी फिरगज सदांच प्रगतीच्या पावलांनी मुखार वचून दी. पवित्र सभेचे ताच्या म्हणयारांचे आनी लोकांचे सेवेंत उदारपणान दिवचें तें सांगातपण सदांच जिवें उरोवन दी म्हणून सांगून म्हाका अवकाश करून दिल्ल्याक देव बरें करूं. मातेरेगला सलमेल लांबचियो कटपाडी फिरगज. ಎಲೆ ಮರಿಯ ಕಾಯಿಯಂತೆ ಸದಾ ಹಸನ್ಮುಖಿಯಾಗಿ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಸುಸೂತ್ರವಾಗಿ ನೆರವೇರಿಸುವ ಫಾದರ್ ತಮ್ಮ ಅಮೂಲ್ಯ ಮಾತುಗಳಿಗೆ ವಂದನೆಗಳು, ಅಭಿವಂದನೆಗಳು. मुखले सन्मान कार्य फादर रॉक डिकोस्टा CSC प्रोविजनल सुपीरियर द फादर्स ऑफ होली क्रॉस प्रोविन्स ऑफ साऊथ इंडिया. कारणंतर ते उपस्थित जावंक ना जाल्ल्यान तांचे प्रतिनिधी जावन फादर लॉरेन्स टी अल्मेडा हांकां वेदीर हजर आशिल्ल्या मानेस्तांनी विगारपा प्रसंगी सन्मान करूंक विनंती करता. देव बरें करूं फादर तुमकां. आमचे संगी आसून दुसऱ्या फावटी सन्मान घेवचे भाग तुमकां मेळ्ळे. इदू भाग्यवय्या ನಮ್ಮ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಡಿ ಅಲ್ಮೇಡರ ಭಾಗ್ಯವಯ್ಯ. ರಂಗಭೂಮಿಡ मोगाचेनो हांवें फादर राजेशाक म्हळें परत्यान सन्मान करची गरज ना म्हूण विगार वार म्हणूंक लागले हे सगळे सन्मान केल्लें फादर रॉक डिकोस्टा करून दिया म्हूण. सो फादर मार्टीन प्लीज टेक ऑल दीस एंड गिव टू यू. मोगाचेनो आज चडीत उलोवंक वचना हांव कित्याक आनीक प्रोग्रामां आसात. देवान आमकां हो दीस पावो केल्ल्याक हांव देवाचो उपकार बावडटां. सद खरें जावन हे एक कटपाडीचे आमचे पवित्र सभा ल्हानशी एक पवित्र सभा ल्हानशें एक कुटुंब सांगाता येवन 70 आनी 5 वर्सांची ही बावार्थीची जिणयेचें पॉयन संभ्रमता म्हणटा आसतना आमकां सगळ्यांक दोडतो संभ्रम जावन आसा. त्या पासत आमी देवाचो उपकार बावडटा आनी तशेंच कुमक दिल्ल्या सहकार दिल्ल्या एकामेकांचो उगडास काडून देव बरें करूं म्हणटा.
हांवें वावर करचें गुलबर्गा DSCंत पोरस थोड्या दिसां पयलें 3 दीस बाल्की बिदारांत बाल्कींत बाळूक जिजूचे 3 दिसाचे जात्रा आसले आनी त्या जात्राक हरिहरिणी लोक येता आनी आमचे याजक आसात साबार मंगळूरचे आनी तांणी विचारले फादर तुमी गांवाक म्हणी गेल्ल्यात गी हांवें म्हळें गांवाक वचोंक आसा आमची कटपाडी पिरगज आसा जुबलेव आसा जुबलेवाक वचो जाय ताका एका याजकान म्हळें कटपाडीक तुमकां आनी कटपाडी पिरगजीक कसलो संबंद ताका हांवें म्हळें 20 वर्सां जावन ती कटपाडी ची पिरगज बिस साहेबान आमच्या हाताखाल दिल्या लोकांचे अत्पीक गरजो तिरचुंच्या खातीर आनी त्या पासून तो 20 वर्सां जावन ती होली क्रॉसाच्या ताब्यांत आसा म्हूण ताका त्या दळा एकलो याजक म्हणालो कटपाडी इज लायक ए लायव्ह वायर 20 सकत कटपाडी जिवाळ आसता क्रियात्मक आसता आनी तो याजक म्हणूंक लागलो हांव थोड्या वर्सां पयलें उडपींत वावर करता आसतना स्पर्धो जावन दी कटपाडी पिरगज प्रोग्राम जावन दी कटपाडी पिरगज हर एका चटवटिकेनी कटपाडी पिरगज मुखार आसली आनी केदाळे ते जिवाळ आसा म्हणूंक लागलो तो याजक खरें जावन आयचे हें प्रोग्राम अमृतोत्सव पळयत आसतना 20 लायव्ह वायर कटपाडी पिरगज लायव्ह वायर आसल्या बरी 20 सकत आसल्या बरी आनी हाका कारण फादर राजेश आतांचो विगार आनी तांणी एका वर्सान जावन साबार मिनात काडन लोकांक सांगत हाडला फादर जॉन्सन म्हणूंक लागलो फादर राजेश थंय बसला सकाळीं आनी इतलें प्रोग्राम चलोवन आसा 2-3 वरांचे तो तिशीनी पळयना इशिनी पळयना प्रॉब्लेम आसल्यार खाली सुकोन गेल्यार तो तिशीनी पळयना इशिनी पळयना धडबड ना बसल्याडेत बसला पाद्र्याप आनी हाका कारण ताचें मुखेलपण आनी लोकांक सांगता हाडन ती जबाबदारी लोकांच्या हातांत तांणी दिल्या आनी तशें जावन तो शांतपणे थंय स्टेज वयर बसलो म्हण फादर जॉन्सन सांगतालो आनी तेंच खरें जावन आसा मोगाचेनो आमचो प्रांतीय वडील फादर रॉक डिकोस्टा आनी आमचे होली क्रॉसाच्या मेळाचे सगळे याजक तांच्या नांवान तुमकां सोमेस्तांक पिरगजारांक बरें मागता आनी अमृतोत्सवाचें जिवीत मुखल्या जिणयेंत दिसून येवं दी एकामेका थंय सहकार संतोश समाधान दोट्टो जावन म्हूण मागता देव बरें करूं देव बरें करूं फादर तुमकां ರಂಗಭೂಮಿಡ್ ಹೊಸ ಅಧ್ಯಾಯ ಬರೆದು ಬೊಂಬಾಯಿಡ್ ಕಲಾ ಜಗತ್ತು ಪನ್ಪಿನ ಕಲಾ ಸಂಘಟನೆಯನ್ನು ಕಟ್ಟಿದು ತುಳುವೆರು ಇಪ್ಪುನ ಮೂಲೆ ಮೂಲೆಡು ತುಳು ನಾಟಕದ ಪೊರ್ಲು ಪೊಳಕೆನ ತೋಜಾದು ತುಳು ನಾಟಕಗೂ ಹೊಸ ಜೀವ ಕೊರ್ತಿನ ಶ್ರೀ ವಿಜಯ್ ಕುಮಾರ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಕೆಮ್ಮಣ್ ವಸುಂಧರ ನಾಟಕದೊಟ್ಟಿಗೂ ಕಟ್ಪಾಡಿದ ಈ ಜಾಗಗೂ ತನ್ನ ಪ್ರವೇಶನ ಮಲ್ತೆರು ವಸುಂಧರ ನಾಟಕ ಜನಮಾನ್ಯನ ಮನಸ್ಸಿಡು ತನ್ನನೇ ಆಯ್ನ ಒಂಜಿ ಚಾಪು ಪಾಡಿಬೊಕ್ಕ ಮೇರು ನಮ್ಮಾರಾಯರು ವಿಜಯ್ ಕುಮಾರ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಕಡ್ಪಾಡಿದಾರ ಆಯರು ಅವಿಡ್ ಬೊಕ್ಕ ಈ ನಲಿಕೆದಾಯೆ ಬರ್ಸ ಅಂಚೆನೆ ವಜ್ರೋತ್ಸವ ಪೊರ್ತುಡು ಸುಳ್ಳು ಬದುಕವೊಂದು ಪಂಪಿನ ಮೆರೆನ ನಾಟಕಗಳನ್ನು ನಮ್ಮ ಈ ಕಡ್ಪಾಡಿದ ರಂಗಭೂಮಿಡು ಗೊಬ್ಬಾದು ತೋಚಾಯ ನಮ್ಮ ರಂಗಗುರು ದಿವಂಗತ VP ನೊರನ್ನ ಮೇರು ಎಂಕ್ಲೆನ ಈ ಪೆರ್ಮೆದ ನಟನು ಜೀವೋಡು ಇಪ್ಪನಗನೆ ಬಾರಿ ಪುಗರೊಂದಿತ್ತೇರು ಇನಿಕ್ ಆ ಸ್ವರ್ಗಲ್ಲೂ ಕೊಡ್ದು ಶ್ರೀ ವಿಜಯ್ ಕುಮಾರ್ ಶೆಟ್ರಿಗೆ ಅರ್ನ ಆಶೀರ್ವಾದನು ಕೊರುವೆರು ಅಂಚೆನೆ ಮೊರಣಿ ಇಂಚೋಗ ನಮ್ಮನು ಬುಡ್ದು ಪೋಯಿನ ಅರ್ನಾಲ್ಡ್ ಸಿಲ್ವಾ ಮೇರಿನ ಅಭಿಮಾನದ ದೋಸ್ತಿ ಶ್ರೀ ವಿಜಯ್ ಕುಮಾರ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಅಂಚಾದು ಇನಿಕ್ದ ಈ ಮಾನಾದಿಗದ ಚಾವಡಿಡು ಅರೆಗ್ ಲೆಪ್ಪೈರೇಗ ಕಾರಣವಾದುಂಡು ಅಂಚಾದು ದಯದೀದು ಈರು ಇರೆನ ಮನಸ್ಸುಡಿತಿನ ಉಲೇಡಿತಿನ ಕೊಪ್ಪರಿಗೇಡು ದಿಂಜೊಂದುಪ್ಪುನ ಬಾವಲೆನೆಲು ನಮ್ಮ ನಡುಟ್ಟು ಕೊರುಡು ಪಂಡದು ಇರೆನ ಎಡ್ಡೆಪ್ಪನ ಪಾತ್ರದ ಜೋಳಿಗೆನು ಕಲೆದು ಅಜತ್ ದೆತ್ತಿನ ಪಾತ್ರನು ಎಂಕ್ಲೆನ ಎದುರು ಕೊರ್ದು ಎಂಕ್ಲೆನ ಮಾತ ಶುಭ ಹಾರೈಕೆ ಮಲ್ಪಡು ಪಂಡು ಶ್ರೀಮಾನ್ ವಿಜಯ್ ಕುಮಾರ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಇರಡ ಎಂಕುಲು ಕೇನಂಬ ಸುರುಕು ಅರೆಗು ಸನ್ಮಾನ
ಈ ಮಾನದಿಗೆ ಇರಗ ಕಿಂಚಿತ್ ಇರನಂಚಿನ ಮೇರು ಪರ್ವತಗೂ ಎಂಕುಲು ಕೊರ್ಪುನ ಎಲ್ಲಿಯ ಕಾಣಿಕೆ ಪ್ರೀತಿಡು ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅಂಚಾದ ಎಂಕುಲು ಈ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಎಂಕ್ಲೆನ ಅಚ್ಚ ಎರೆಗ ಋಣಿ ಆದುಂಡು ಸೋಲ್ಮೇಲು ಇತ್ತೆ ಎರೆನ ಅಜತ್ತು ದೇತಿನ ಪಾತ್ರನು ಎಂಕ್ಲೆನ ಎದುರುಡು ದಿವೋಡು ಪಂಡಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಮನಸ್ಸದ ಭಾಷೆ ತುಳು, ಕಲ್ದಿನ ಭಾಷೆ ಕನ್ನಡ, ಮೋಕೆದ ಭಾಷೆ ಕೊಂಕಣಿ, ಬದುಕಿಗಾದ ಅಂಟೊಂದಿನ ಭಾಷೆ ಹಿಂದಿ ಬೊಕ್ಕ ಮರಾಠಿ. ಮನಸ್ಸಿನ ಭಾಷೆದ ಪಾತ್ರನಾಗ ಮನಸ್ಸು ಉರ್ಕಾದು ಬರ್ಪುಂಡು. ಇನ್ನು ಮೋಕೆದ ಮೆಗ್ದಿ ಪಂಡಾಲಿ ಕ್ಯಾಥರಿನ್ ಮನಸ್ಸು ದಿಂಜಿದಿತ್ತಿನ ಒಂಜಾತು ವಿಚಾರ ಪನ್ಲೆ ಅಂದಿದ್ದು ಈ ವೇದಿಕೆಡು ಪನೊಡ್ಡ ಆಯ್ಕೆ ತುಳುವೆ ಆವೋಡು ಕೊಂಕಣಿ ಪಾತೆರೆ ಗೊತ್ತುಂಡು ದೇ ಪಂಡಗ ಭಾಷೆಯನ್ನು ಮೋಕೆ ಮಲ್ತೆ ಅಂಡ್ಲ ಘನಸಿರಿ ಈ ವೇದಿಕೆಯ ಇಲ್ಲಿ ಒಂದೆರಡು ಮಾತು ಕನ್ನಡದ್ದು. ಈ ಮಣ್ಣನ್ನು ಬಿಟ್ಟು 45 ವರ್ಷ ಆಯಿತು. ಮುಂಬೈ ಸೇರಿಕೊಂಡೆ. ಕನ್ನಡದ ಬೆಂಬಿಡಲಿಲ್ಲ ಮಾತೆ ಭುವನೇಶ್ವರಿ ಕನ್ನಡ ಮಾತೆ. ವೇದಿಕೆಯ ಘನಸಿರಿ ವೇದಿಕೆ ತುಂಬಿದ್ದಾರೆ ಗುರುವರಿಯರು, ಶ್ರೇಷ್ಠರು. ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ ಎಂದು ತಲೆಬಾಗಿ ನಮಿಸ್ತೇನೆ ಎಲ್ರಿಗೂ. ದೇವಾಂಶ ಸಂಭೂತರು. ದೇವರನ್ನೇ ಸ್ಮರಿಸಿಕೊಂಡಾಗ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷ ದೇವರುಗಳು ನಮಗೆ ಕಾಣಸಿಗುವುದು ಧರ್ಮವನ್ನು ಬೋಧಿಸುವಂತಹ ಧರ್ಮದರ್ಶಿಗಳು. ಅದರಿಂದ ನಿಮಗೆ ಪ್ರಥಮ ವಂದನೆ. ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಗಣ್ಯಾತಿ ಗಣ್ಯರೇ, ನನ್ನ ಒಲವಿನ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಚಿಣ್ಣರೇ ಮತ್ತು ಹಿರಿಯರೇ, ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಮಾತಿದೆ, ಎತ್ತಣ ಮಾಮರ ಎತ್ತಣ ಕೋಗಿಲೆ ಅಂತೇಳಿ. ಗೊತ್ತಿರ್ಬೋದು ನಿಮಗೆ. ಮಾವಿನ ಚಿಗುರಳೆಯನ್ನು ತಿನ್ನಂತಹ ಕೋಗಿಲೆ ಇಂಪಾಗಿ ಹಾಡ್ತದಂತೆ. ನಾನು ಈ ಮಣ್ಣಿನ ಚಿಗುರಳೆಯನ್ನು ತಿಂದು ಮರಾಠಿ ಮಣ್ಣಿಗೆ ಸೇರಿಕೊಂಡಂತಹ ಓರ್ವ ಕಲಾವಿದ. ಭಾಷೆ ಬಿಡಲಿಲ್ಲ. ನನ್ನೊಳಗಿನ ಕಲಾವಿದ ನನ್ನ ಮುಂಬೈ ಆದರದ ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಿದಾಗ ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಸನ್ಮಾನ ಪಡೆದುಕೊಳ್ಳುವಷ್ಟು ಎತ್ತರಕ್ಕೆ ಏರಿದ್ದೇನೆ. ಅದು ಈ ಮಣ್ಣಿನ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತರ ಬಂಧುಗಳ ಅದು ಆಶೀರ್ವಾದ ಅಂತ ಎಣಿಸ್ತೇನೆ. ಸಂಬಂಧಗಳು ಹಾಗೆ. ಎತ್ತಣ ಮಾಮರ ಎತ್ತಣ ಕೋಗಿಲೆ. ಕಾಗೆಯ ಗೂಡಿನಲ್ಲಿ ಮೊಟ್ಟೆ ಇಡಂತಹ ಕೋಗಿಲೆ ಹಾಡ್ತದಂತೆ. ಹಾಗೆ ಈ ಸಂಬಂಧವೂ ಹಾಗೆ. ನಾನೆಲ್ಲಿ ನೀವೆಲ್ಲಿ, ಎತ್ತರು ದೂರ, ಆದರೆ ಪ್ರೀತಿ ಕರೆದಾಗ ನಾವು ಹತ್ತಿರ ಸರುತ್ತೇವೆ. ಕೋಗಿಲೆ ಹಾಗೆ. ಅದು ಭಾಷೆ ಮುಖ್ಯ ಇಲ್ಲ. ಕಾಗೆಯ ಗೂಡಿನಲ್ಲಿ ಕೋಗಿಲೆ ಮೊಟ್ಟೆ ಇಟ್ಟದ್ದು. ನಾನು ಹಾಗೆ ಎಲ್ಲೋ ಹೋಗಿದ್ದೇನೆ, ಆದರೆ ಯಾವುದೋ ಒಂದು ಸೆಳೆತ ಎಳೆದು ತರ್ತದೆ ನನ್ನನ್ನು ಇಲ್ಲಿಗೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ನೆನೆಸಿದಾಗ 2 ಹನಿ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ನೀರು ಬರ್ತದೆ. ಮನುಷ್ಯ ಯಾರನ್ನು ಮರಿಬಾರದು. ನಮಗೆ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ತೋರಿಸಿದವರು, ನಮ್ಮನ್ನು ಬಂಧುಗಳಾದವರು. ಯಾವ ಸಂಬಂಧವೂ ಬೆಳೆದು ನಿಲ್ಲುವುದು ನಾವು ಇಟ್ಟುಕೊಂಡಂತಹ ಭಾವನೆಗಳಲ್ಲಿ, ಸಂಬಂಧಗಳಲ್ಲಿ. ನರೊನ್ನ ಸರ್ ನನಗೆ ಗುರುಗಳ ಸಮಾನಾಗಿದ್ದವರು ಈ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ. ನಾನು ಚಿಕ್ಕ ಬಾಲಕ ನಾಟಕದ ಒಂದು ರಂಗಪ್ರವೇಶ ಮಾಡುವಾಗ ಮೀಸೆ ಹುಟ್ಟದ ಹುಡುಗನಾಗಿದ್ದೆ. ಆವಾಗ ನಾಟಕರಂಗದ ಓಕಾರವನ್ನು ನಾನು ನರೊನ್ನ ಮಾಸ್ಟರಿಂದ ಕಲ್ತಿದ್ದೆ. ಮಾತೃಭಾಷೆ ಕೊಂಕಣಿ ಆಗಿದ್ದರೂ ಕೂಡ ಅಪ್ಪಟ ತುಳುವನಾಗಿದ್ದುಕೊಂಡು, ಅಪ್ಪಟ ಭಾಷಾ ಪ್ರೇಮಿ ಆಗಿದ್ದುಕೊಂಡು, ನನ್ನಂತಹ ಕಿರಿಯರಿಗೆ ಪ್ರೀತಿಯ ಧಾರೆಯನ್ನು ಎರೆದಂತಹ ಓರ್ವ ಅಧ್ಯಾಪಕರು. ಈಗಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಅಂಥ ಅಧ್ಯಾಪಕ ಸಿಗೋದು ಸ್ವಲ್ಪ ಕಷ್ಟ. ಮಕ್ಕಳ ಶ್ರೇಯೋಭಿಲಾಷಿ ಆಗಿದ್ದುಕೊಂಡಂತಹ ನರೊನ್ನ ಮಾಸ್ಟ್ರು ನಾಟಕ ಕಲಾವಿದರು ಕೂಡ ಉಪಾಧ್ಯರಾಗಿದ್ದರು. ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ ಕಾತ್ರೀನ್? ಹೌದಲ್ಲ? ಆವಾಗ ನನಗೆ ಜೊತೆ ಕೂಡಿದವರು CYO ಅಲ್ಲ? ಹೌದು ಹೌದು CYO ಅಲ್ಲ? ಈಗ ಬದಲಾಗಿದೆ, ಇಂಡಿಯನ್ ಕ್ಯಾಥಲಿಕ್ ಯೂತ್ ಮೂಮೆಂಟ್ ಆಗಿದೆ. ಆವಾಗ ನನ್ನೊಟ್ಟಿಗೆ ಬೆರೆತುಕೊಂಡರು ಆ ಹುಡುಗ ವಿಜಯ್ ಕುಮಾರ್ ಶೆಟ್ಟಿಗೆ ನನ್ನ ಆತ್ಮೀಯರಾಗಿದ್ದಂತಹ ಅರ್ನಾಲ್ಡ್ ಡಿಸಿಲ್ವಾ. ಒಂದು ಚುರುಕು ಪಾದರಸ ಅದು. ಮೂರ್ತಿ ಚಿಕ್ಕದಾದರೂ ಕೀರ್ತಿ ಎನ್ನುವಂತಹ ಅದ್ಭುತ ಪ್ರತಿಭೆಯ ಹುಡುಗ. ನಾವು ಸಮಪ್ರಾಯಸ್ಥರು. ಬದುಕಿ ಉಳಿದಿದ್ದರೆ ಅರ್ನಾಲ್ಡ್ ನನಗಿಂತ ಕೇವಲ 1 ವರ್ಷ ದೊಡ್ಡವರು. ನನಗೀಗ 70 ವರ್ಷ ಪ್ರಾಯ, ಅವರಿಗೆ 71. ನನ್ನ ನಾಟಕದ ಪಾತ್ರಗಳಿಗೆ ಜೀವ ತುಂಬಿದ ಒಂದು ಮಹಾನ್ ಚೇತನ ಅದು ಈ ಮಣ್ಣಿನ ನಿಮ್ಮ ಹುಡುಗ. ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆ ಮಾತೃಭಾಷೆ ಅದು ಕೂಡ
ತುಳುವಿನಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬ ಶ್ರೇಷ್ಠ ವಾಗ್ಮಿಯ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಿರರ್ಗಳವಾಗಿ ಲವಲವಿಕೆಯಿಂದ ಮಾತಾಡುತ್ತಾ ಓರ್ವ ಇವತ್ತು ರಂಗಭೂಮಿ ಕೊಂಡಾಡುವಂತಹ ಓರ್ವ ಮಹಾನಾಯಕನ ನೆನಪಿಗಾಗಿ ಕರೆದಾಗ ನಾನು ಹೋಗಟ್ಟೆ. ಇವತ್ತು ನಿಮ್ಮೆದುರಿಗೆ ನನ್ನ ಆತ್ಮೀಯನನ್ನು ನಿಮ್ಮೊಳಗೆ ತೆರೆದಿಡಬೇಕಾಗಿದೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಹೇಳಲಿಕ್ಕಿದೆ, ನಾನು ನಾಟಕ ಬರುವಾಗ ನಾನು ಕಾಲೇಜು ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ. ಸುಮಾರು 48 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ ನಾನು ಬರೆದ ನಾಟಕ ವಸುಂಧರ. ಆ ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ತುಳು ರಂಗಭೂಮಿಗೆ ಹೊಸ ಚಾಲನೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟಂತಹ ನಾಟಕದ ನಾನು ತೋನ್ಸಿಯಲ್ಲಿ ಕೆಮ್ಮಣ್ಣಿಲ್ಲ ನಾಟಕವನ್ನು ಬರೆದೆ. ಆ ಬರೆದ ನಂತರ 2ನೇ ಪ್ರಯೋಗ ಇಲ್ಲಿ ಆಗಿತ್ತು. ಅದಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ನರವಣ್ಣ ಮಾಸ್ಟ್ರು. ಅಷ್ಟಲ್ಲದೆ ನಾನು ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತರು ಶಂಕರಪುರದ ಡೇಸರು, ಅವರು ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತರು. ಈ 3 ಜನದ ಒತ್ತಾಯ ಹಾಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಇಲ್ಲಿ ವಸುಂಧರ ನಾಟಕ ಆಡುವಾಗ ಬಹುಶಃ ಕಟಪಾಡಿಯ ಜನತೆ ಕೊಂಡಾಡಿದರು. ಈಗಲೂ ಸವಿ ನೆನಪು. ನಾನು ಆ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ಮುಂದುವರಿಲಿಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ಕೂಡ ಅದೇ ಆಗಿರಬಹುದು. ಇಲ್ಲಿಯ ಜನ ಕೊಂಡಾಡಿದ ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಹಿಂತಿರುಗಿ ನೋಡಲಿಲ್ಲ. ಆ ನಂತರ ಕೂಡ ಇಲ್ಲಿಗಾಗಿ ನಾನು ನಾಟಕ ಬರೆದೆ. ಹೆಸರು ಮರ್ತೇ ಹೋಗಿತ್ತಮ್ಮ ನನಗೆ. ಇಂಚಿನೋ ಯಾನು ಬರೆದಕ್ಕೊಂದು ಸುಳ್ಳು ಬದುಕಾವಂದು ಸುಳ್ಳು ಬದುಕಾವಂದು ಸುಳ್ಳು ಬದುಕಾವಂದು 106 ನಾಟಕಗಳು ಬರೆದೆ. ಎಷ್ಟು ಬರೆದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ, ನಾನು ಕಲಾವಿದ ಸಂಸ್ಥೆಯನ್ನು ಸ್ಥಾಪಿಸಿದೆ 79ರಲ್ಲಿ. ನಿರಂತರವಾಗಿ ಅಲ್ಲಿ ನಾಟಕ ಆಡಿದಾಗ ನಮ್ಮ ಕಲಾವಿದ ಟೀಮ್ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬರ್ತಾಯಿತ್ತು. ಅಲ್ಲಿ ಯಾವ ಟೀಮ್ ಕೂಡ ಇರಲಿಲ್ಲ. 80ರಿಂದ ಪ್ರಾರಂಭವಾದ ಟೂನಲ್ಲಿ ಕಟ್ಪಾಡಿಯಲ್ಲಿ ಅದ್ಭುತವಾದ ಪ್ರದರ್ಶನ ಆಗ್ತಾಯಿತ್ತು. ಅದು ಭೂತದೆಯಲ್ಲಿ ಈನಲ್ಕೆದಾಯಿ, ಒರಿಯಮಗೆ ಒರಿಯೆ, ಬರ್ಸ, ಬೊಲ್ಲ, ಬದಿ ಇಂತಹ ಎಷ್ಟೋ ನಾಟಕಗಳು ಆಯಿತು. ರಂಗಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಹೊಸ ಚಾಲನೆ ಕೊಟ್ಟು ದಾಖಲೆ ಹೇಳಿದರೆ ನಾನು ಬರೆದ ನಾಟಕಗಳ 106 ಪ್ರಯೋಗಗಳು. ಯಾವುದೇ ನಾಟಕ ಮುಂಬೈಯಲ್ಲಿ 10ಕ್ಕಿಂತ ಪ್ರಯೋಗ ಆಗದಿದ್ದರೆ ನನ್ನ ನಾಟಕಗಳು ಸಾವಿರಾರು ಪ್ರಯೋಗಗಳಾದರು. ಬಂಧುಗಳೇ, ಇವತ್ತನ್ನು ಕರು ಹಿಂದೆ ಯಾತ್ರೆಗೆ ಮರೆತು ಹೋಗಿತ್ತು. ಇವತ್ತು ವಿಶ್ವ ದಾಖಲೆಯನ್ನು ನಾನು ರಂಗಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ. ಲಿಮ್ಕಾ ಬುಕ್ ದಾಖಲೆ ಹೇಳಿದರೆ ಕಳೆದ 10 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ ನನಗೆ 60 ವರ್ಷ ಆಗಿತ್ತು. ಆ ದಿವಸದ ಸೆಲೆಬ್ರೇಷನ್ನ ನಾನು ಲಿಮ್ಕಾ ಬುಕ್ ದಾಖಲೆಗಾಗಿ ಮಾಡಿದೆ, ವಿಶ್ವ ದಾಖಲೆಗಾಗಿ ನಾನು ಮಾಡಿದೆ. ಸ್ವಲ್ಪ ಹೇಳಿಬಿಡ್ತೇನೆ ಏನು ಅಂತೇಳಿ. ಯಾರಿಗೂ ಊಹಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯವಾಗದ, ಯಾರೂ ಎಣಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಆಗದ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಯಾರೂ ಮಾಡಲಾಗದ, ಅದಕ್ಕೆ ಲಿಮ್ಕಾ ದಾಖಲೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಅದುವೇ ಗಿನ್ನೆಸ್ ರೆಕಾರ್ಡಿಗೆ ಹೋಗಿದೆ. ನಾನು ರಂಗಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ 14 ಗಂಟೆ 60 ಪಾತ್ರಗಳನ್ನು ಇಂತಹ ಸ್ಟೇಜ್ನಲ್ಲಿ 60 ಧ್ವನಿಗಳ ಮೂಲಕ 60 ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ನ ಮೂಲಕ ಸುಮಾರು 600 ಪದಗಳ ಬಯಾಟ್ ಹೇಳುತ್ತಾ 60 ವೇಷಗಳ ಮೂಲಕ ಸುಮಾರು 8 ವಿಶ್ವ ದಾಖಲೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದೆ. ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಸ್ವಂತ ರಾಗದಲ್ಲಿ ನಾಟಕ ಬರೆದದ್ದು ತೋನ್ಸೆ ವಿಜಯಕುಮಾರ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಜಾಸ್ತಿ. ಸುಮಾರು 80 ನನ್ನ ರಚನೆಯ ಹಾಡುಗಳು ಅಲ್ಲಿ ಪ್ರದರ್ಶನವಾದವು. ಬಹುಶಃ ಇವತ್ತು ನೀವು ಕೇಳ್ತಿರುವ ನಲ್ಪುಲಗ, ನಲ್ಕೆ ತುಲಗ ಇದೆಲ್ಲ ನನ್ನ ರಚನೆಯ ಹಳೆಯ ಹಾಡುಗಳು. ಸ್ಮರಣೆ ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದರೆ ನಿಮಗೆ ಸಂತೋಷ ಆಗಿರ್ಬೋದು. ಯಾಕೆಂದರೆ ನಿಮ್ಮ ಅಣ್ಣ, ಈಗ ಹೆಚ್ಚಿನವರಿಗೆ ನನ್ನ ಅಣ್ಣ, ಯಾಕೆಂದರೆ ನನಗಿದೆಲ್ಲ ಎಲ್ಲರೂ ಪ್ರಾಯದಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚಿನವರು ಸಣ್ಣವರು, ಆದರೆ ಚಿನ್ನರಿದ್ದಾರೆ, ಅವರಿಗೆ ಗೊತ್ತಿರಲಿ. ನಾನು ಈ ರಂಗಭೂಮಿಯನ್ನು ನನ್ನ ದೇವಸ್ಥಾನ ಹೇಳಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿದವನು. ಕರ್ಮ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಯಾವುದನ್ನು ನಾವು ನೆಚ್ಚಿಕೊಳ್ತೇವಾ, ಯಾವುದನ್ನು ನಾವು ಪ್ರೀತಿಸ್ತೇವಾ, ಅಲ್ಲಿ ನಾವು ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಹೇಳಿದರೆ ಅದಕ್ಕೆ ನಾನು ಉದಾಹರಣೆ ಆಗ್ತೇನೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಕರ್ಮ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಬದುಕಿನಲ್ಲಿ ಧನಾತ್ಮಕ ಚಿಂತನೆ ಮೂಲಕ ಸಾಗಿ ಬಂದು ಈ ಕಾರ್ಯವನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ. ಇವತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಬಲ್ಲಿಗೆ ಇಷ್ಟು ಸಂತೋಷ ಹೇಳಿದರೆ ಓಡಿ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ ಇಲ್ಲಿಗೆ. ಯಾಕೆ ಹೇಳಿದರೆ ಒಂದು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ನಾನು ಈ ರೀತಿ ಬಂದಾಗ ಎಲ್ಲ ನಗುಮುಖಗಳು ನನ್ನನ್ನು ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡಿ, ಯಾಕೆ ನನ್ನ ಅರಿತವರು, ಬಹುಶಃ ಇವತ್ತು ಅರಿತವರು ಬಹಳ ಕಡಿಮೆ ಇರ್ಬೋದು. ಆದ್ದರಿಂದ ಇಂಥ ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಕಲ್ಪಿಸಿಕೊಟ್ಟದ್ದಕ್ಕೆ ಯಾರೇ ಆಗಲಿ ಮಣ್ಣಿನ ಬಗ್ಗೆ, ಆ ಹುಟ್ಟಿನ ಮಣ್ಣಿನ ಬಗ್ಗೆ, ಅವನ ಮಾತೃಭಾಷೆಯ ಬಗ್ಗೆ, ಅವನ ಬಾಲ್ಯ ಸ್ನೇಹಿತರ ಬಗ್ಗೆ ನೆನಪಿಟ್ಟುಕೊಳ್ಳಲೇಬೇಕು. ನಾನು ಇಟ್ಟುಕೊಳ್ಳೋದು ಈ ಮಣ್ಣನ್ನು, ನನಗೆ ಸ್ನೇಹವನ್ನು ಕೊಟ್ಟ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಯಾವತ್ತೂ ನಾನು ಮರೆಯಲಾರೆ. ಇವತ್ತಿನ ಸನ್ಮಾನಕ್ಕೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕವಾದಂಥ ನಾನು ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯೋತ್ಸವ ಪ್ರಶಸ್ತಿ ಕೊಟ್ಟಿತ್ತು. ಆವಾಗ ಅದು ಅಲ್ಲಿ ದೂರ, ಅಲ್ಲಿದ್ದದ್ದು ಬೇರೆ. ಆದರೆ ಇವತ್ತು ಕಟ್ಪಾಡಿ ಯಾತ್ರೆ ಹೇಳಿದ್ಲು, ಕಟ್ಪಾಡಿಯ ನನ್ನ ಮನೆ, ನನ್ನ ಊರು ಹೇಳಿದೆ. ನನ್ನ ತಂದೆ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಪಾಂಗಾಳ, ನಾನು ಹುಟ್ಟಿ ಬೆಳೆದ ಮ್ಯಾಗ ಕೆಮ್ಮಣ್ಣು, ಆದರೆ ಇದು ನನ್ನ ಆತ್ಮೀಯರು ತುಂಬಿರುವಂಥ ಮಣ್ಣು ಇದು. ಆದ್ದರಿಂದ ಈ ಸನ್ಮಾನ ಭಾಳ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ, ಭಾಳ ಖುಷಿಯಿಂದ ಸನ್ಮಾನಿಸ್ತೇನೆ. ಎಲ್ಲಾದರೂ ಟಿ ವಿಯಲ್ಲಿ ಅಥವಾ ಯಾವುದ್ರಲ್ಲಿ ಆಗಾಗ ಬರ್ತಾ ಇರ್ತಾರೆ, ನೋಡಿದಾಗ ಇವರು ನಮ್ಮ ವಿಜಯಣ್ಣ ಅಂತ ಹೇಳುವಷ್ಟು ಪ್ರೀತಿ ನನಗೆ ಕೊಡಿ, ನಾನು ಕಾಯ್ತೇನೆ. ಬದುಕಿನ ಈ ಎತ್ತರದಲ್ಲಿ ಈ ಚಪ್ಪಾಳೆ ನಮಗೆ ಆನಂದಮಯವಾಗಿದೆ. ಎಲ್ಲ ಹಿರಿಯರಿಗೆ ಆಶಿಸ್ತಾ ಇಲ್ಲಿ
ಯಾರಾದರೂ ನಾಟಕ ಕಲಾವಿದರು ಇದ್ದರೆ ನಾಟಕವನ್ನು ಬಿಡಬೇಡಿ, ನಾನಾಗಲಿಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಪಡಿ. ಯಾಕೆಳಿದರೆ ಅಲ್ಲಿ ಆತ್ಮತೃಪ್ತಿ ಇದೆ. ಓರ್ವ ಕಲಾವಿದನಿಗೆ, ಒಬ್ಬ ನಾಟಕಕಾರನಿಗೆ, ಅವನಿಗೆ ಸಿಗುವಷ್ಟು ಮಾನಸಿಕವಾದ ನೆಮ್ಮದಿ ಬೇರೆಯಲ್ಲಿಗೆ ಸಿಗಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯತೆವಿಲ್ಲ. ಯಾವುದೋ ಒಂದು ಕಷ್ಟದ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ನೋವು ಆದಾಗ ನನ್ನಂಥ ಕಲಾವಿದನಿಗೆ ಸಿಗುವಂಥ ನೋವು ತುಂಬ ಅದು ಕಡಿಮೆ. ಅನುಭವಿಸಬೇಕು ನಾವು ಅದನ್ನು. ಜಗತ್ತಿನ ಪ್ರೀತಿ ಸಿಗಲಿಕ್ಕೆ ಎಷ್ಟು ಒಳ್ಳೆಯ ಅವಕಾಶ ಕಲಾವಿದನಾಗಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಉತ್ತರೋತ್ತರವಾಗಿ ಒಳ್ಳೆಯದನ್ನು ಬಯಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಮಾತು ಮುಗಿಸ್ತೇನೆ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಮಾತೆಂಬ ಮಾಣಿಕ್ಯವನ್ನು ನಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಇಟ್ಟು ಒಂದು ಹಾರವನ್ನೇ ಕಟ್ಟಿ ಕಡ್ಪಾಡಿಯ ಜನತೆಗೆ ನಿಮ್ಮ ಅಭಿಮಾನದ ಪ್ರತೀಕವಾಗಿ ಧರಿಸುವ ಹಾಗೆ ಮಾಡಿದ ಶ್ರೀ ವಿಜಯಕುಮಾರ್ ಶೆಟ್ಟಿ, ನಿಮಗೆ ನಾವು ಯಾವಾಗಲೂ ಕೃತಜ್ಞರಾಗಿದ್ದೇವೆ. ನಿಮ್ಮ ಇದೇ ಪ್ರೀತಿ ಶಾಶ್ವತವಾಗಿರಲಿ. ನಿಮ್ಮೊಳಗಿನ ಸಂಬಂಧ ಇದೇ ರೀತಿ ನೇರವಾಗಿ, ಸರಳವಾಗಿ, ಆತ್ಮೀಯವಾಗಿ ಇರುವಂತೆ ದೇವರು ನಮ್ಮನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. आता अमृतोत्सवाच्या सुवाळ्यार मांडूर हाडल्या खेळा स्पर्धांत विजय जाल्ल्यांक बहुमान वितरण कार्ये चलून व्हरता ಶ್ರೀಮತಿ ಜಾನೆಟ್ ಡಿಸಿಲ್ವಾ. ಈಗ ಅಮೃತೋತ್ಸವದ ಅಂಗವಾಗಿ ನಡೆದಂತಹ ಆಟೋಟ ಸ್ಪರ್ಧೆಗಳ ಫಲಿತಾಂಶವನ್ನು ಓದಲಿದ್ದಾರೆ ಶ್ರೀಮತಿ ಜಾನೆಟ್ ಡಿಸಿಲ್ವಾ. अमृतोत्सवाच्या संभ्रमाच्या वर्सा फिरगजितावन वाड्यावर साबार खेळ आणि सांस्कृतिक स्पर्धो आसा केल्ल्यो. आणि आता जिखल्ल्यांक इनामां वांटचो वेळ नांवां आपयल्ल्या प्रमाणे त्या वाड्याच्या गुरकारांनी येवन इनाम स्विकार करचें. दयेकरून तुमकां गोत आसा कोण जिखलांत म्हणून वाड्याच्या गुरकारांनी तयार रावचें. क्रिकेट पयलें इनाम वता फातिमा वाडो. दुसरें इनाम लूड्स वाडो. थ्रो बॉल पयलें इनाम वता फातिमा वाडो. दुसरें इनाम रुजार वाडो. डॉज बॉल डॉज बॉल पयलें इनाम फातिमा वाडो. दुसरें इनाम रुजार वाडो. हीर ओडचे पयलें इनाम वता SVP वाडो. दुसरें इनाम मिलार वाडो. हीर ओडच्यांत दुसरें इनाम मिलार वाडो. बाटलेनी उदक भरचें. पयलें इनाम वता रुजार वाडो. दुसरें इनाम वता मिलार वाडो. डॉग एंड द बोन पयलें इनाम वता SVP वाडो. दुसरें इनाम वता मिलार वाडो. दोरी ओडची
पहिले इनाम वेता मिलार वाडो, दुसरे इनाम वेता SVP वाडो. सांस्कृतिक स्पर्धांत वड्यावर बायबल नाटकुळो स्पर्धा असो केल्लो. पहिला इनाम वयता फातिमा वाडो, दुसरे इनाम वेता SVP वाडो, तिसरे इनाम वेता रुजार वाडो. दुसरे इनाम SVP वाडो, तिसरे इनाम रुजार वाडो. कॉन्सोलेशन प्राइजेस नित्यादर वाडो, पियाद वाडो, जेजूच्या पवित्र काळजाचो वाडो, लूट्स वाडो, मिलार वाडो. ह्या सर स्पर्धांनी ओव्हरऑल चॅम्पियनशिप काण घेतला फातिमा वाडो. तशेंच सेकंड चॅम्पियनशिप काण घेतला मिलार वाडो. तशेंच समाधानाकर बहुमान दयेकन वेगवेगळी मुखार येवचे. रुजार वाडो, नित्यादर वाडो, पियाद वाडो, लूट्स वाडो, SVP वाडो, जेजूच्या पवित्र काळजाचो वाडो. इनामां जिखल्ल्यांक अभिनंदन. तशेंच इनामां वांटल्ल्या वेगारवार बापांक अभिवंदन. थँक्यू. आता मानेस ॲग्नेल रॉड्रिगस हांकां सन्मान करतल्या तांणी वेदीर येवन मानाची बसका स्विकार करीचे म्हूण विनंती करता. मानेस ॲग्नेल रॉड्रिगस आमच्या कडपाडी फिरगजेचे 6 पाऊल वाड्याच्या देवादीन लिगोरी आणि जेसी रॉड्रिगस हांचे पूत. मानेस ॲग्नेल रॉड्रिगस कडपाडी कोंकण UAE ह्या संघटनाचे स्थापनांत प्रमुख पात्र घेतला. तशेंच ह्या संघटनाचे स्थापक कार्यदर्शी जावन हो संघ चलोवन व्हरूंक वर्ती सेवा दिल्या. आपल्या माय गांवांत ताच्या माय बाबाच्या उडासाक गरजेवंता खातीर जातमत लेखी नासता धर्मार्थ ॲम्ब्युलन्साची सेवा वदगजून आसात. मानस पांबूर ह्या संस्थाक वर्साकी आपलो मोठो सहकार दिवनच आसा. अमृतोत्सवाच्या उडासाक आमच्या फिरगजेच्या आल्तारीर सोपची 9 कदेलां दान जावन दिल्यात अशें
कळनासतना सभार गरजेवंता कुमोक्कच्या मानेस ॲग्नल रॉड्रिगस हांकां वेदीर हजर असल्या मानेसांनी सन्मान करूं विनंती करता. ओके, सन्मान स्वीकार केल्ल्यांक आनी सन्मान केल्ल्यांक सर्वांक देव बरें करूं. फिरगजीच्या बरेपणाक खळमीत नासतना वावरून धरल्ले काम पोंताक पावोवंक सदांच कुमकेचो हात सर फिरगजगरांनी दिला. तातूंत प्रत्येक जावन गवळीक मंडळीच्या उपाध्यक्ष श्री ब्रायन कोरेया, कार्यदर्शी श्रीमती तेरेसा लोबो, फिरगजीच्या 20 आयोगाचे संयोजक जावन आसचे श्री लुईस डिसिल्वा, अमृतोत्सव स्मरण संचिकेची संपादकी जावन आसच्या कॅथरीन रॉड्रिगस हांकां मानाचो आभार पाठोवचो वेळ आतां जावन आसा. हांव उलो दितां. ह्या चारी जाणांनी मुखार येवन मानाच्या आकादेल्यांनी बसचें आनी वेदीर आयिल्ल्या मानेस्त सैऱ्यांनी तांकां अभिवंदन पाठोवचें. फिरगजीच्या अमृतोत्सवाच्या संदर्भार वावरलेल्या सर फिरगजगरांक आभार पाठयत आसतना मान आपणयिल्ल्या आमच्या गवळीक मंडळीच्या उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, 20 आयोगाचे संयोजक तशेंच स्मरण संचिकेची संपादकी तुमकां देव बरें करूं. ह्या कार्याचे अध्यक्षपण वयसून वेदीची सोबाय वाडयिल्ल्या उडुपी वारेड्याचे विगारवार जावन आसचे अति मनादीक बाप डॉक्टर चार्ल्स मिनेजस हांकां गौरव पटोवन मान करीचे म्हूण वेदीरासच्या मानाच्या सैऱ्यांतय विनंती करता. सदांच आमच्या क्रिस्तांव समुदायाक एक वत्तो पाठिंबो दिवन सहकार दिवच्या चार्ल्स बापानो तुमकां हो मानाचो झेलो. हांगासर आमच्या ह्या अमृतोत्सवाच्या संदर्भार चालन दिवन आज ह्या समारोप कार्याकी तुमी हांगासर हजर जाल्यात. आमी फिरगजकारां विगर बापा संगी तुमकां आभार मानता आनी तुमचे तावन बरो संदेश आशयता. समेस्तांक नमस्कार. दनपार हांवें उलयचें आसलें, तुमकां समेस्तांक भूक लागलेली त्या देखून हांवें उलोवंक ना. मागीर हांवें उलयल्यार तुमी जेवण सोडटात कोणा म्हणून, पूण आतां जेवण ना त्या देखून हांवें उलोवंक अवकाश आसा. वेदीर हजर आसल्या विजय कुमार शेट्टी आमच्या गांवचो मनीस आनी सर पाद्र्याबानो आनी ह्या फिरगेच्या मुख्यालयानो आनी म्हज्या मोगाच्यानो. हांवें आज सांजेर हें ना म्हणलें पाद्र्याबा कडेन. पाद्र्या म्हणलो तुवें सुरू केलां अखेर कर म्हणलो. त्या देखून पोरून सुरू केल्ल्या खातीर त्या पथकाक फारीकपण दिवंक आज हांगासर आयलो हांव. हे सगळे वर्साचे कार्यक्रम सुबीत तरान तुमी मांडून हाडलेले वरवीं आमच्या संताक मान जालो, आमचो एकवट जालो
आनी हाच्या मुखांतर आमचे मदलो माया मोग्याक म्हाका वांटून घेवंक आनी जियोवंक साध्य जालें. हे आमी सगळें वर्सभर आमी बघून जाणाव. थोडें कितें पुरो जालें आसतलें कार्यक्रमां करन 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 कित्याक म्हळ्यार तेणें आमी वावर करीचे, तेणें आमी इल्ले देणगी दिवचे, तेणें आमी इल्लेशे वेळ दिवचे आनी पुरा हांव हर एक पोटी तुमच्या कार्यक्रमाक आयिल्ल्या वेळार तुमचे थंय आशिल्ली उमेद पळयतलो. कित्याक तुमच्या विगार बापाच्या मुखेलपणा मुखांतर सकड एका मनान तुमी वावुरतल्यात. कोणा कडेन हें नाका हें नजो म्हणलें उतर हांवें आयकल्लें ना. हाचो अर्थ तुमी सकड एका मनाचें जावन विगारा सांगता हे सबित कार्य हांगासर मानून हाडला म्हळ्यार सूख जावचें ना. आमी हे कार्यक्रम मांडून हाडटा आसतना न्हय आज आनी काल कितें घडलां बगर फाटल्या 500 वर्सांनी कितें केलां 75 years वॉट वी हॅव डन तें उडासा काडन हे कार्यक्रम करचे. एक ल्हान गोवळ घालून आमचो भावार्थ उसारूंक सुरू केल्लें. आज इतलें बरें सोबीत देव मंदीर बांदून हांगा इतलें अभिवृद्धी करन तो भावार्थ आनीकय गुंडायन आमी जियोवन आसां जाल्यार आमच्या मलगड्यांनी आमकां गेल्लें तें भावार्थेचें बी आज वाडोवन व्हड जालां म्हळ्यार सूख जावचें ना. थोड्या वर्सां आदी हांव बँकॉक गेल्ल्या वेळार थंय बुद्धाच्या इमाजे मुखार व्हडलो रूख आसा आलदा मारा म्हणटात आनी हर एक मनीस थंयसर आयिल्लो त्या रुखाक एक तांबडे फिंत बांदून येता. हर एक मनीस आमी बांदून आयलो. हर एक फिंत बांदता आसतना आमी काले म्हणी मागचे खंय आनी ते मेळटा खंय आनी त्या देखून हर एकलो व्यक्ती तांकां जाय जाल्लें मागणें करून फिंत बांदून येता. थोडे ताच्या फांट्याक फिंदूंक कळयतात. सो तो रुखा बरें दिसना बगर तांबड्या फिंतांनी बरोवन गेला. थंयसर देगे नासल्या मनशा कडेन विचारलें इतलीं फिंतां बांदल्यात न्हय हाचे जावन तुका कितें अनुभव जाता. तो म्हणटा हो आमचो मलगडो रूख आनी आमच्या मलगड्या मनशाचें प्रतीक हें आनी हांगासर इतलीं फिंतां बांदल्यांत आमी सकड ताचीं भुरगीं आनी त्या देखून ह्या व्हडल्या रुखाच्या मुळांत आमी हांगासर सावळेंत रावता म्हळ्यार आमचे संप्रदाय आनी आमकां दिल्लें सर देणें कितें आसा आमच्या मलगड्यान दिल्लें तें उडास काडून ताच्या सावळेंत रावून त्याच भावार्थान आमी जियोवच्या खातीर हें आमी करता म्हणलें तें. आज हांगासर साविशन पावलो एक मलगडो रूख म्हणयात ताच्या मांताकाल ताच्या सावळेकाल जियोवन आयले तुमी समेस्तांनी आज ताच्या सावळेंत जियोवचें पळयतना मस्त खुशी भोगता. खंडीत जावन सरकार सांगता की आज तृप्ती भोगली कोण ना. कित्याक ताच्या मेटांनी तुमी सोमकून गेल्ले वरवीं ताणें शिकयली ती सेवेची वाट आनी जेजू क्रिस्तान आमकां दिल्लें देवाचें उतर आनी तें हेरांक वांटून दिवचें न्हय फकत क्रिस्तांवांक बागा शेजारच्या सर धर्माच्या मनशांक मोगान एकवटावन थंयसर जियोवचें. खंडीत जावन व्हरतें भागत म्हणून म्हणयात. आमी सड्ड आवाज गरजे म्हणून ना. आज कालिलो आवाज चड जालो. तुमी सर बोध गया वेशात जाल्यार बुद्ध गया ते वेशात जाल्यार थंयसर व्हडलो एक पिंपळाचो रूख आसा आनी थंयसर आवाज ना. सक्कडी ओम एंत आयकूंक मेळटा. हे घडीभर सकाळींच्या मागण्याच्या वेळार गेल्यार सगळो गांव ओम यत्त उतरांनी थंयसर बाजरता आनी थंयसर पाशार जावन वेचेंत एक व्हडले दैवीक अनुभव म्हणयात. त्याच प्रमाणे आमच्या उलोवणांनी उतरांनी व्हडलो आवाज करचे म्हणना बगर आमच्या सेवेच्या कार्यांनी आमच्या मागण्यांनी आमच्या भावार्थाच्या करण्यांनी जर तर आमी सदांच जियोवं जाल्यार आनी आमकां मेळ्ळो भावार्थ आमच्या भुरग्यां बाळांक शिकोवं जाल्यार खंडीत जावन आमचें तें मालगडांनी आमचें तें उपरलें बी आमकां आनीक चड गुंडायेन जियोवंक आनी त्या प्रमाणे आमच्या जिवितान बरेंपण आपणावंक आमकां साथ जातलें. आज मस्त मानाच्या मनशांक तुमी आपोवन सन्मान केलो. दनपाराचें कार्य मस्त जाणांक तुमी मानून घेतलें. आज तुमच्या मुखार आमचो हिंदू धर्माचो भाव विजय कुमार शेट्टी ताचो उडास काडून ताका आपोवन तुमी सन्मान केला. व्हडलो व्यक्ती तो. ताका एक संप्रदायाचें मूळ म्हणयत ताका एक आलदा मरा म्हणयत. कित्याक ताचें तें आसलें तें देणें कोणा कडेन आसूंक साध्य ना. 100 हजारांनी नाटक आनी कितें बरोवन एक समाजाची उद्धार करची स्थिती ताणें केला जाल्यार ताका मानून घेवन ह्या पवित्र कार्यांत ताकाय सन्मान केला म्हणून जाल्यार खंडीत जावन तुमचें उदार म्हूण तुमचें बरें म्हूण हेरांत तुमकां अभिप्राय खंडीत जावन दाखोवन दिता. तुमकां समेस्तां शाबासकी पाठयता आनी मानेस्ताक आमी देव बरें करूं म्हणटा. अकरेक एकच उतार हे सक्कड कार्य हांगा जर साध्य जालें जाल्यार देवान आमचेर वतल्या देण्या वरवीं ताच्या बेसांव वरवीं आनी ताणें आमकां मुखेली जावन धाडलेल्या फादर राजेशा मुखांतर
ताच्या आदल्या पाद्राबांनी हांगा बुन्याद गेल्ली आसा, काम केल्लें आसा. पूण राजेशान तुमकां समेस्त एक टँकरन हे सगळ्या वर्साचें काम हांगासर सोलोवन व्हेलां. हांवें काल संजे दिसतालें राजेशा पुरो जालें गे म्हण ना आनी किल्ले सकत आसा म्हणलो आनी किल्ले बाकी आसा म्हणलो. म्हण आज संजेर खंय न्हिदता कोणा तो न्हय फाल्यां न्हिदताय. पूण सगळे वर्स कळमीत नासतना ताणें वावर केला. सबारपटी आमी होली क्रॉस पाद्राबाडा उलोवचे ते म्हणटात तुमी आयले उपरांत आमचे होली क्रॉस मेळ बदलला, तो रिलिजियस असलो आतां सेक्युलर जाला म्हणटात ते. कित्याक म्हळ्यार सक्कड पाद्र्या आमच्या वारड्याच्या सक्कड जमातेनी एकठांय जावन सक्कड कार्यांनी सांगात वावुरले वरवीं ते एक रिलिजियस म्हणलें ताणें पट्टी ते घेवन दवरून आमच्या सांगाता पास्टरल आमकां समेस्तांक आपोस्तलीक रितीन मुखार वचूंक व्हडली देणगी होली क्रॉस पाद्र्याबांनी तांच्या ब्रदरांनी हांगासर दिला. आनी आमच्या वारड्या मिटिंगार वारड्या जमातीर ते रिलिजियस हे सेक्युलर ते आमी डिफरन्स ना आमकां बगत ना. जावं बरो कापुजीन पाद्र्याब जावं बरो हे आमचे होली क्रॉस पाद्र्याब हांच्या सांगाता मेळोवन एका मोनान आमी सांगाता वावुरता आनी त्या वरवीं हें साध्य जालां. आनी तातूंत स्पेशल फादर राजेश तुमकां समेस्तांक इतलें सांगाता आनी काम करचें जाल्यार व्हरतें देणेंत म्हणयात. देवाक आमी अर्गां दिवया. इतल्या बऱ्या पाद्राबाब हांकां दिल्ल्या पसत आनी मुखल्या दिसांनी ताच्या सांगाता मेळोवन आनीक ताचे हात घट करन भावार्थ वाडोवच्या दिशेन आमकां समेस्तांक समी मुखार आपोवन व्हरून दी. आनी तुमी जे जवळ पर्यंत जियेली जिणी अखेर पर्यंत आनीक सबार वर्सां जियोवच्याक देव फावो करूं दी. आनी बाबार्थाचे देणे आनीक सर घट जावन सोमी आमचे मदें सदांच वस्ती करून दी. स्वामीशन पावलाच्या मेटांनी सोलोवंक आमकां कुमोग कर म्हूण मागोवन तुमकां समेस्तांक आशिर्वाद दिवन म्हजी 2 उतरां संपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. फादर गणगणीत उतरांनी तुमी केदाळे खुशाली जावन उलोवचें. तुमचे लागीं उलयल्यार आमकां इल्ली सकत येता. देखून बऱ्या उतरांनी धदोस केल्या तुमकां आमची फिरगज कुटाम तुमकां आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. धन्यवाद समर्पिसू सोलमेलेन कोरला. आतां हें देव बरें करूं म्हणचें कार्य चलोवन व्हरतात आमच्या फिरगजेचे उपाध्यक्ष श्री ब्रायन कोरेया. देव बरी सांज मागता तुमकां समेस्तांक. अमृतोत्सव संभ्रम यशस्वी रितीन संपूंक सहकार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडूचो आमचो कायदो जावन आसा. हो संतोश आम्हा सर्वांतय उरोवंक जायत्यांनी वावुरला. तशेंच तांचो मोठो सहकार लाभला. ह्या संदर्भी ही थोडी मिनिटां तांचो आभार पाठोवंक हांव काण घेतां. आयज हो बागी दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ताणें आमच्या पात्रोन सांत विशेन पावला मुखांत जायती बेसांवां आशिर्वादां आमचेर वतल्यान. देवाक जावं अर्गां होगलाप आनी महिमा. ह्या कार्यक्रमांत हजर आसात आयचे सांजेच्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष उडपी वारड्याचे विगारवार भोवमानाधीक चार्ल्स मिनेझस बाब. तुमच्या मार्गदर्शना बरीत उतरां मोगाच्या संदेशाक हांव सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा फादर. कारणांतर आयच्या कार्यक्रमांत होली क्रॉस दक्षिण वलयाचे प्रोविन्शियल बाप रॉक तांकां हजर जावंक जावना. तांणी तांच्या प्रतिनिधीक धाडला. ह्या संदर्भी आमी तांचो उगडास करता आनी बाप लॉरेन्स हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आदले विगार होली क्रॉस स्टुडंट्स होम कटपाडी हाचे डिरेक्टर बाप रॉन्सन डिसोजा ह्या कार्यक्रमांत ते हजर आसात. हर एका कार्यान आमकां ते पाठिंबो दिवनूच आसात. खंयचेय तांचे कडेन विचारतना आमकां ते बरे रितीन सुदारसून व्हरतात. तांकां हांव सर्वांचे तर्फेन काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. गांवांत मात्र न्हय आसता परगांवांतय आमचे फिरगजेचे उदरगती खातीर वावुरतात काटपाडी कोंकण्स दुबय. तांचे स्थापक कार्यदर्शी श्री आग्नेल रोड्रिगस आज ह्या कार्यक्रमांत हांगासर हजर आसात. तांचे उपस्थितीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ಇಂದಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ ಶ್ರೀ ವಿಜಯ್ ಕುಮಾರ್ ಶೆಟ್ಟಿ, ಕಲಾವಿದರು ಬರಹಗಾರರು ಮುಂಬೈ. ಅವರಿಗೆ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. सगळे जुबलेवाचे कार्य बऱ्या रितीन संपोवंक
आमच्या फिरगज विगाराचो मोठो सहकार आसा. सुरवेर तावन अखेरी पर्यंत हर एक कार्यक्रमांत तांणी भाग घेतला. तशेंच तांणी मार्गदर्शन दिलां आनी जायती मिनत तांणी काडला. आमकां असलो आसकदायक फिरगज विगाराक फोव केल्ल्या धन्यदेवाक अर्घां दिता आनी आमच्या फिरगज याजकाक सर फिरगजकारांचे तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे मिसांव कामांत सर बरें मागता. फिरगज आर्थीक समितीचे सांदे, गवळीक मंडळीचे सांदे हर एका कामांत तांचे सहकार दितात. तांकां आमी सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. फिरगजीचे संघ संस्थेच्या मुखेल्यांक तशेंच संध्यांक तांणी दिवच्या निस्वार्थी सेवेक आमी दिनवास पाठयता. आयच्या कार्यक्रमांत फोटोग्राफी करनासत गायत्री स्टुडिओ हाचो मालक श्री प्रभाकर, व्हिडिओग्राफी करच्या डिवायन वर्ल्ड हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. शामियाना कदेला उदक दिसून दिला, सिल्वा एरेंजर साऊंड सिस्टम उदक दिसून दिला, DJ एडविन तांकां आम्हा सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आयचे संजेचे कार्यक्रमाचे कार्यनिर्वाहक जावन कार्यनिर्वहण केल्ल्या मानेस्तीन कॅथरीन रॉड्रिगस, श्रीमती जानेट डिसिल्वा, श्रीमती लॉरेटा डिसिल्वा हांकां हांव सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. फिरगजेचो अमृतोत्सव यशस्वी रितीन संपोवंक फिरगजकारांनी जायती मिनत काडला. लागीं 1 वर्सभर सगळ्यांनी हाताक हात दिवन खांदाक कांद दिवन हर एक कामांत सांगाता मेळोन केला आसात. फिरगजकारांच्या बऱ्या मनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मुखारी फिरगजकारांचो एकवट ह्या रितीन अशेंच आसूंक सर्वांक एक देखी बेरीत फिरगज कुटुंब जावंक जियेवंक देव आमकां आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण ह्या संदर्भी हांव मागतां. आमच्या हर एका कामांत सेवा दिवच्या इंजिनियरींग दीपक हांकां फिरगज कुटुंबाच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताचे उदार मनाक तांणी दिवच्या सहकाराक देव तांकां धाराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता. ह्या संजेच्या कार्यक्रमांत आमचे संतोषान वांटेली जावंक आयिल्ल्या DSCच्या पाद्रापांक, उडपी वारड्याच्या पाद्रापांक, वारडे बैल्या पाद्राप्यांक, आमच्या आदल्या विगारांक, आमचेच फिरगजेन कुटुंबांत फुलोवन आयिल्ल्या पाद्रापांक, धार्मीक भयण्यांक आनी ब्रदर्सांक, होली क्रॉस पाद्रापांक, हांगासर आसच्या सर्व याजकांक, दर भयणीक हांव फिरगज कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. प्रार्थन गीत गायल्या ICYM भुरग्यांक, विविध कार्यक्रम दिल्ल्या फिरगजकारांक, तशेंच लकी टीप ड्रॉ चलोवन व्हेल्ल्या सर्वांक हांव फिरगज कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांक एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. ಆತ್ಮೀಯರೇ, ತುಂಬ ಹೊತ್ತಿನಿಂದ ಶಾಂತವಾಗಿ ಕುಳಿತು ಸಭಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ವೀಕ್ಷಿಸಿದ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ವಂದಿಸುತ್ತಾ ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಕಾತರದಿಂದ ಕಾಯುತ್ತಿರುವ ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳಿಗೆ ಕಾಲಿಡುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ನಮ್ಮ ಈ ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಕೊನೆಯವರೆಗೂ ಇದ್ದು ಸಹಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿರುವ ಎಲ್ಲ ಗಣ್ಯಾತಿಥಿಗಳು ವೇದಿಕೆಯ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿರುವ ಆಸನಗಳಿಗೆ ಶೋಭೆಯನ್ನು ನೀಡಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಅಷ್ಟು ಹುಮ್ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಕಾದುಕೊಂಡಿದ್ದ ಮನೋರಂಜನೆಯ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದತ್ತ ನಾವು ಪಾದಾರ್ಪಣೆ ಮಾಡುತ್ತಲಿದ್ದೇವೆ. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಈವರೆಗೆ ಸಹಕರಿಸಿದಂತೆ ಮುಂದೆ ನಡೆಯುವ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಶಿಸ್ತಿನಿಂದ ಕುಳಿತು ನಮ್ಮೊಡನೆ ಸಹಕರಿಸುತ್ತೀರಿ ಎಂಬ ನಂಬಿಕೆಯೊಂದಿಗೆ ಮನೋರಂಜನೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಆರಂಭಿಸುತ್ತೇವೆ. ಮೊದಲಿಗೆ ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಪುಟಾಣಿಗಳು, ಇನ್ನು ಮುಂದಿನ ಚರ್ಚಿನ ಆಸ್ತಿಗಳು, नक्षत्रांते इरुवा ही मಕ್ಕಳಿಂದ ಒಂದು नृत्य. आता आमची नेंटुळी आमच्या फिरगजेच्या अमृतोत्सवाच्या गितावय नृत्य रूपान प्रदर्शन करतले. हे गायन आनी ताळे रचन केल्ले फादर सिरिल लोबो हांची तांव रुपीस जाला ह्या पदाक
आपल्या नटना कौशल्यांत आमच्या फिरगजेच्या अमृतोत्सवाक सडी ते गौरव दिवंक येतात आमची धाकटुली नक्तीराम. पैन सल्लेवा मी हातात हात धरून कटपाडी फिरगज बांधली खांदा खांद दिवून मलखड्यांच्या जीविताची देख आम्ही घेऊन आवाडताच्या दिवटे सदा मोगाव झळझळून आमच्या फिरगजेचो अमृतोत्सव ताना बडा मेळून करूया दबाजो मलखड्यांचो त्याग सर्व कळून सो फिरगज फुटावनो गांची वाळ करसो जुबले वसो संभ्रम सोलवया सर्गी देवाक महिमा दिव्या जुबले वसो संभ्रम सोलवया सर्गी देवाक महिमा दिव्या वाडे आठ पिया लूट नित्यदार फतिमा निलर माय काळीज रोजर माय एक कोटी वाडे आठ पिया लूट नित्यदार फतिमा निलर माय काळीज रोजर माय अत्रुन शांत विशेन पावल धरताम का मोगा बांधन संघ संस्थे सर्व मेळ्या अर्गा दिव्या एका मना आमच्या फिरगजेचो अमृतोत्सव ताना बडा मेळून करूया दबाजो मनगड्यांचो त्याग सर्व कळून सो फिरगज फुटावनो गांची वाळ करसो जुबले वसो संभ्रम सोलवया सर्गी देवाक महिमा दिव्या जुबले वसो संभ्रम सोलवया सर्गी देवाक महिमा दिव्या उडुपीच्या दियेसेजीक बावाडताची देणगी दिवन नीट आनी उजवाड जावन आमचो एकवट सांबाळ दर्या लांब पैन सल्लेवा मी हातात हात धरून कटपाडी फिरगज बांधली खांदा खांद दिवून मलखड्यांच्या जीविताची देख आम्ही घेऊन आवाडताच्या दिवटे सदा मोगाव झळझळून आमच्या फिरगजेचो अमृतोत्सव ताना बडा मेळून करूया दबाजो मनगड्यांचो त्याग सर्व कळून सो फिरगज फुटावनो गांची वाळ करसो जुबले वसो संभ्रम सोलवया सर्गी देवाक महिमा दिव्या जुबले वसो संभ्रम सोलवया
देव बरें करून तुमकां नेण्टुल्यांक आणकी तुमच्या मदीं आसली कला प्रतिभा तुमी मुखार सिजे म्हूण आमची आशा जावन आसा. ह्या फिरगजेची आस्त जावन उरा. लोणच्या उतराद्वारे जायचे म्हूण ना, तर आतां आमच्या फिरगजेची वाडून येवची भुरगीं तुमचे मुखार माहीम शो सादर करूंक फुडें सरतात. ಮಾತು ಮಾತ್ರವಲ್ಲ, ಕೃತಿಯಿಂದಲೂ ನಟನೆಯಿಂದಲೂ ಒಳಗಿನ ಭಾವನೆಗಳನ್ನು ಸ್ತುತಪಡಿಸಬಹುದು ಎಂದು ತಿಳಿ ಹೇಳಿದ ನಮ್ಮ ಮುಂದಿನ ಜನಾಂಗಕ್ಕೆ ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇವೆ. ನಿಮ್ಮ ನಟನಾ ಕೌಶಲ್ಯವನ್ನು ಸದಾಕಾಲ ಇಟ್ಟುಬೇಡಿ. ಹೆಣ್ಣು ಮಕ್ಕಳೇ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಗುರು.
ಕಡ್ಪಾಡಿಯ ಹೆಂಗಸರೇ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಆಗಿದ್ದಾರೆ. ನಾರಿ ಶಕ್ತಿಯಲ್ಲಿ ರುಚಿ ಶುಚಿಯಾದ ಅಡುಗೆ ತಯಾರಿಸಲು ಮಾತ್ರವಲ್ಲ, ಮುಂದಾಳುತನಕ್ಕೂ ನಾವು ರೆಡಿ. ಭಾಷೆ ಬೇರೆ ಆದರೆ ಭಾವನೆ ಒಂದೇ ಎಂಬ ಮಾತಂತೆ ನಮ್ಮ ಹಲವಾರು ಭಾಷೆಗಳ ಕ್ರೋಢೀಕರಣದೊಂದಿಗೆ ನವಿಲದ ನಲಿಪುಗು ರೆಡಿಯ ಒಂದುಲ್ಲೆರ ಕಡ್ಪಾಡಿದ ಪೊಂಜೋಳು ನಿಗಲೆಗೆ ನಿಗಲು ಕಾತಂದಿಲ್ಲ ಸುರು ಮಲ್ಪುಲೆ ನಿಗಲ ಗೊಬ್ಬು ಕರೆಟ್ ಕಂಬುಳದಾನಿ ಎರುಗಿಡತ್ತಿ ಸೇಸಂಬನ್ನಾಗ ಮೆಡಲ್ ತಿಕ್ಕಂಡ ಖುಷಿಯೇ ತಾವೋ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನಾನ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನಾನ ಏ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನಾನ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನಾನ ಡಿಸೆಂಬರ್ ಬೋಬು ಬೋಂಟೆ ದೇರ್ದ ಬೆಡಿ ಬುಟ್ಟ ವಾಸನ್ನಾಗ ಮುರುಗ ಪೂರ್ಣ ಗೇದ್ ಖುಷಿಯಾವೋ ಕಂಡೋಡು ಬುಡೆ ಎದೆ ಬನ್ನಗ ಸುದೆಕ ಸಂಗ ಕಕ್ಕನಗ ಜವನಿಯರು ಲೈನ್ ಬಣ್ಣಗ ಗಾಳಗು ಮೀನು ಚಿಕ್ಕನಗ ಒಂದು ಗಿಡಿಯಾಗ ಬಾಲ ಕಟ್ಟಿ ತಿಮ್ಮಪ್ಪನಗ ಕೋರಿದ ಕಟ್ಟಡ ಎದುರು ಗುಂಡಗ ಗೆಂದಿಂಡೆಂಜಾವೋ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನಾನ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನಾನ ಏ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನಾನ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನ ಡೆನ್ನಾನ
केलो हांवें मोगर पडून खाजार जालो न्ही येदोळ पर्यंत सगळोच सुत्तकून गेलो न्ही जिवान सुरू जावंक लागला बे मोगर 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 म्हणून मोग केलो हांवें मोगर पडून खाजार जालो न्ही येदोळ पर्यंत सगळोच सुत्तकून गेलो न्ही जिवान सुरू जावंक लागला बे अरे कजरा पहिले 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 पावती भेटताना तिच्या सोफा एक पिसवून गेलो रे मोग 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 म्हणून पाटले वेताना एकाच मारार मोगार ते पटले उपरांत शेजारांनी ओटूक मेळून माटो घालो रे बद्रीन आमचे काजार केले तशे काजार जावन बायले संगीची येताना 24 वरां फुटल्यार जालो ने Mama ayo, kan kadi pernah lebilo. Dia maju di sapilan, dia yang kata sangkai lo. Dia maju di sapilan, dia yang kata sangkai lo. Ya ya mana ya, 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 ya ya mana ya. வா பொருளு ಎಲ್ಲೇ ನಾಡೊಂದು ಪೋಯೆರಡ ಒರ್ತಿ ನರ್ಸಾದುಲ್ಲೇರು ನನ್ನೊರ್ತಿ ಕಲ್ಪ ಒಂದುಲ್ಲೇರು ಬೊಕ್ಕೊರ್ತಿ ಗಂಡೋಡುಲ್ಲೇರು ಕುಡೊರ್ತಿ ಅಟ್ಟಿಲ್ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲೇರು ಈ ಪೊಂಜೋಲು ನಾಡೊಂದು ಪೋವಡೆ ಮೊಕ್ಕಲು ಮಾತ ಎಲ್ಲೊಂಜಿ ಐತುವಾರದನಿ ತಿಕ್ಕುವೇರು ನಾಡೊಂದು ಬಲೆ ಇಂಚಿನ ಗಳ್ಳ ಮಸ್ತ್ ಕಲ್ಪೆರೊಂಡು ಮೊಕ್ಕಲು ಎಂಕಲ್ಲ ಆಸ್ತಿ ಕಡ್ಪಾಡಿಚ श्री संघटनेच्या सर्वांगी आम्ही आभार पडयता तुमच्या लागीं आशिल्ले आभार देण्यांकी हांव आभार पडयता आनी सांगातच तुमचे थंय आशिल्ले देणी सदांच उर्जीत करात तुमकां देव बरें करूं. Ladies and gentlemen, brace yourselves for a spectacular treat. Among us are the remarkable Holy Cross brothers, hidden gems of talent and devotion. Get ready to be spellbound as they grace the stage with a performance that will leave you breathless. Let's unite in a roaring round of applause, showering them with our love and support. अरे ओ साहबा, उठा तो जरा बंदूक और लगा निशाना इस कुत्ते पर. अब देखो छमिया, अगर अपने यार की जिंदगी चाहिए तो जरा कुछ नाच गाना दिखा दो हमको भी. नहीं, बसंती इन कुत्तों के सामने मत नाचना. साहबा I love you all. दोस्तों, ना कोई मंजिल है ना कोई साथी है, फिर भी निकल पड़ा हूं घर से. शायद जिसकी तलाश है वही साथी है, वही मंजिल है. जाने जाना ढूंढे तुझे दीवाना, सपनों में रोज आए आ जिंदगी में आना. जाने जाना ढूंढे तुझे दीवाना, सपनों में रोज आए आ जिंदगी में आना सनम. You're right, I am singing song. Shoot song. Flop song. Flop song.
चला है जादू जाने क्यों रात भर तू मेरे साथ चल दिल पे चला है जादू जाने क्यों जाने क्यों ರಾಜಣ್ಣನ ಸೌಂಡ್ಗೆ ಕಲರ್ ಕಲರ್ ಲೈಟ್ಗೆ ಟಾಪ್ ಬೇಸ್ ಪಾಡೊಂದು ಗುದ್ದಾದ ನಲ್ಪಲೆ ಕರೆಂಟ್ ಜವನಿರು ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಆತಿರು ಕಲರ್ಫುಲ್ ಸೆಟ್ಟನು ಪವರ್ಫುಲ್ ಬರ್ತಿರ ಲೋಕಲ್ ಟ್ಯಾಕಿಗೆ ಸಿಂಗಲ್ ನರ್ತದ ನಿಂಗಲ್ಲಾದ ಕಂಗಾಲಾಯ ಬಾರಿ ಖುಷಿ ಜಾಲಿಡ್ ಟಪ್ಪ ಕುಚಿ ಪಾಡೋದು ಫುಲ್ ಸ್ವಾಗಡ್ ನ್ಯೂಟ್ರಲ್ ಆಪಡೆ ಗೇರು ಡುಪ್ಪಡು ಸೇರಲು ಪರ್ಲೆಗೆ ಜವನೇರೆ ಜೈ ಜೈ ಮನದಾನಿ ಕಾಂಡನೆ ಇಲ್ಲಗ ಪೋಯ್ ಪೋಯ್ ಸೌಂಡ್ ಲೈಟ್ ತೂ ಎರಡ ಬನುವಾರ ಸೈ ಸೈ ತಕಿಟ ಕಾರ್ ಬಿಟ್ಟು ತುಕ ನಲಿಪುದ ಮಾಬೀಟ್ ನಲಿಪುದ ಮಾಬೀಟ್
brothers, that was a fantastic, fabulous performance from you all, and we are very lucky to have you all. युवक जावन आसात संवसाराचे मीठ. स्वामी विवेकानंद सांगतलो केदाळ रे आमचे युवक जावन आसा जे भातां बरोली चिलां न्हय बोरी भूंय बरें फळ दिवची भूंय जायचे म्हणून असले युवक कडपाडी फिरगजेचे आतां तुमचे मुखार सादर करतात तांचे मोदें लिपुल्लें देणें नसनादारी नाच जांचो मोगाचो एक हव्यास. आतां तुमचे मुखार तांच्या नाचाद्वारे तुमची मनां दादोस करतले. मुझको हुई न खबर चोरी चोरी छुप छुप कर मुझको हुई न खबर चोरी चोरी छुप छुप कर कब प्यार की पहली नजर है ले गई दिल ले गई ले गई दिल ले गई कैसे कहूँ मैं ओ यारा ये प्यार कैसे होता है. हे, आंखें खुली हो या हो बंद दीदार उनका होता है. आंखें खुली हो या हो बंद दीदार उनका होता है. कैसे कहूँ मैं ओ यारा ये प्यार कैसे होता है. हाँ कब तक जवानी छुपाओगी रानी. अरे कब तक जवानी छुपाओगी रानी. गवारों को कितना सताओगी रानी. कभी तक किसी की दुल्हनिया बनोगी. मुझसे शादी करोगी. मुझसे शादी करोगी. मुझसे शादी करोगी. मुझसे शादी करोगी. अखियाँ मिलाओ कभी अखियाँ चुराओ क्या तूने किया जादू. अखियाँ मिलाओ कभी अखियाँ चुराओ क्या तूने किया जादू. अखियाँ मिलाओ कभी अखियाँ चुराओ क्या तूने किया जादू. कभी घबराओ कभी गले लग जाओ मेरा खुद पे नहीं काबू. बिना पायल के बजे घुंघरू. बिना पायल के बजे घुंघरू. इस रात का है अपना मजा. आ यार मस्ती में तू झूम जा. ओ, इस रात का है अपना मजा. आ यार मस्ती में तू झूम जा. बैठा है क्या सीटी बजा. लुंगी पकड़ के जरा घूम जा. ये डांस तेरा देख देख झटके लगे तेज तेज दिल सबका धक धक करे. रंट लगा रे. मना जा तो सबको का
ಎಂಕ್ಲಿನ ಜವ್ವನೇರು ಇಡೀ ಚಾವಡಿದ ಧೂಲೆರ ಅಟ್ಟಾದ ಬುಡಿಯರು ಈತು ಜವ್ವನೇರು ಕಡ್ಪಾಡಿರು ಉಲ್ಲೇರು ಪಂಡಿ ಇನಿಯೇತುಯ ಇಂಚಿನ ಜವ್ವನೇರ್ನ ಕೂಟ ಖಂಡಿತವಾದ ಕಡ್ಪಾಡಿಗೆ ಒಂಜಿ ಪೆರ್ಮೆ ಪಂಡು ಬಣೋಲಿ ನಿಕ್ಲಿಗೆ ಮಾತ ಪೊರ್ಲುಡು ಎಂಕುಲು ಸೊಲ್ಮೆಲು ಸಂದ ಒಂದುಲ್ಲ ನಿಕೆಲ್ಲ ಚಾತಿನಿ ನನ್ನಲಾತ ಬುಲೆಪಾಲೆ ह्या सोबीत सांजेर सर्वांची सांज भोव सोबीत आनी मनोरंजीत जाली म्हूण चिंता युवा जाणांनी भुरग्यांनी स्त्रियांनी तुमकां भोव उत्तम रितीन मनोरंजीत केलें. आतां वेळ लागीं पावला लक्की ड्रॉचे. ह्या वेळी हांव उपकार बावडूंक आशेतां सर आमच्या पयल्या क्लासीत हांव 10वे क्लासी पर्यंत भुरग्यांनी तांणी ह्या लक्की डीप सेल करूंक तांणी मस्त मेहनत काणयतला. चडटा जावन आमची YCSची भुरगीं हेर फिरगजेक वचून घेवन तांणी सकाळीं बेगी उठून वचून 2-3 दिसां एटेंड करून तांणी लकी डीप सेल केला. तांचो उपकार बावडटा. तशेंच सर फिरगजगारांक हेरां फिरगजगारांक की तांणी भरपूर सहकार दिला. तांकां सर्वांक ह्या वेळी हांव उपकार बावडूंक आशेतां. आतां हांव वेदेर आपयतां मनादेक बाप चार्ल्स मिनेजर्स आनी आमचो विगार बाप राजेश प्रसन्ना. तुमी मुखार येजे म्हणून वेदेर येवन घेवन हे लक्की ड्रॉ चलोवन दिजे म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. पयलें जावन आसा आमचे बंपर बहुमान. बंपर बहुमान काले म्हूण गुत्त आसा न्ही सगळ्यांक की काले स्कूटी. ओके आतां आमचो मनादेक बाप चार्ल्स मिनेजर्स आतां एक बरें करून हालोवन एक लक्की नंबर काडीचे म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. बरें करून हालया बरें करून कितले हालोवंक जाता तितले हालया. ओके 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 आतां लक्की नंबर लक्की मनीस कोण म्हूण आमी अनाउन्स करयेत गी. ओके 1 मिनिट हांव फादराबाग दितां. तुवें ते अनाउन्स करा हे नंबर. लक्की पर्सन आणि लक्की नंबर आमच्या विगारवारांनी काडिल्लें जावन आसा 4544. कोणा लागीं आसा गी टिकेट हाडल्यार म्हणी ना तर घरा वचून तुमी पळया कोणाचे कोण चेडूं जावन आयलें मेळ्ळें गी ना गी नंबर जावन आसा लक्की नंबर जावन आसा स्कूटी प्राइस बंपर प्राइस 4544. लक्की नंबर बंपर प्राइस 4544. कोणाचे नंबर आसा आतां कोणा लागीं आसा दया करून ताणें मुखार येवचें. ओके तरी मागीर कोणें येवन मागीर ह्या फाल्यांक भोवमान आसात. आतां विगार बाप आमचे वस्तून आसात. ओके एक नंबर काडलें तांणी. नंबर जावन आसा 6710. आकाश बरें करून हालोवन हिंसून एक नंबर काडीचे म्हणून. ओके नंबर 7309 अंतू नावी आसा जेसन डायस संतकट्टे. थर्ड अट्रॅक्टिव प्राइज फादर चार्ल्स मिनेजर्स काडटे आसात. 6191 नाव बरोवन ना 6191 अट्रॅक्टिव प्राइज थर्ड अट्रॅक्टिव प्राइज. फादर रॉन्सन काय आसात तुमी इल्ले मुखार येवन. फादर रॉन्सन या ओके प्राइज मेळटात म्हणून शिवमोगांतल्यान आयिल्लो स्कूटी सुकली आकर्षक भोवमान मेळ्ळा फादराबाक. प्राइस नंबर 5626
नावी आसा रवींद्रनाथ हेगडे हिरियडका कोणे म्हणी केल्लें आसा गे हिरियडकाक रवींद्रनाथ हेगडे हिरियडका आनी तो फोन नंबर आसा तुमी फोन करा ला एनी मॅटर लवीन आनी डिसिल्वा तुमी सलोन वरचे नंबर 3824 रॉयस्टन कर्नेलियो कलमाडीक वेताये आमच्या काटपाडीक मेळ्ळा फर्स्ट अट्रॅक्टिव्ह प्राइज सेल केल्यात ताणी ताचें नांव जावन आसा नितेश पिरेरा फर्स्ट प्राइज ताका वेता नितेश पिरेरा हायेस्ट लकी कूपन सेल कूपन हायेस्ट सेलिंगाक प्राइज दिवचे म्हणून विनंती करता कॉंग्रॅच्युलेशन्स नितेश कॉंग्रॅट्स तशेंच आमकां एक बूक सेल करूंक कस जाता फर्स्टाक 18 सेकंडाक 9 बूक सेल केल्यात ग्रेशन पिरेरा तुम्ही मुखार येवन फादर चार्ल्स लागीं हे बहुमान काणेचे म्हणून हांव तुमच्या लागीं विनंती करता ग्रेशन पिरेरा ग्रेशन पिरेरा ಕಲಾ ಮಾತೆಗೆ ಮಲ್ಪನ ಸೇವೆ ಮೆರ್ನ ಆ ತುಳುತ್ತ ಅಭಿರುಚಿ ಅಕ್ಲೆನ ಆ ತಂಡಡು ಪ್ರತಿ ಒರೆಲ ಮಾನದಿಗೆನೆ ಪಡೆದು ಆ ತುಳು ಅಪ್ಪೆಗೆ ಮಲ್ಪನ ಸೇವೆ ನಿಜವಾದ ಪೆರ್ಮೆಗೆ ಕಾರಣವಾದುಂಡು ಇತ್ತೆ ಲೀಲಾಧರ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಮೇರು ದಯದೀದು ಚಾವಡಿಗೆ ಬತ್ತದು ಎಂಕಲ್ದ ಈ ಮಾನದಿಗೆನಿಗೆ ದೆತನೋಡು ಪಂಡ ಎರಡಕ್ಕೆ ನಂಬ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಲೀಲಾಧರ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾಯಿನ ಬ್ರಾಯನ್ ಕೊರೆಯ ಚಾವಡಿಗೆ ಬರ್ತದೆ ಮೇರೆಗೆ ಮಾನದಿಗೆ ಮಲ್ಪಡೊಂದು ಕೇನೊಂದಿಲ್ಲ ಊರುಡು ಮರ್ಯಾದೆ ತಿಕ್ಕುಜಿ ಪನ್ಪಿನ ಪಾತೆರ ಕೇನೊಂದುಂಡು ಅಂಡ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಲೀಲಾಧರ ಶೆಟ್ಟಿ ಮೇರು ಕಾಪುಡ ಪೆರ್ಮೆದ ಒಂಜಿ ಕಲಾವಿದೆಯಾದ ಒಂಜಿ ನಾಟಕಕರ್ತ ಆದ ಸಂಘಟಕರಾದ ಅರೆನ ಪುದರನು ಊರೊರ್ಮೆ ಪಸರ್ರೆಗೆ ಕಾರಣ ಆತರು ಶ್ರೀಮಾನ್ ಲೀಲಾಧರ ಶೆಟ್ಟಿ ಮೇರು ಮಲ್ದಿನ ಕಲಾಮಾತದ ಸೇವೆಗೂ ಎಂಕುಲು ತರತಗ್ಗವ ಮೆರಡ ನನಲಾತ್ ಕಲಾ ಸೇವೆ ಆವಡು ಪಣದು ಶ್ರೀದೇವೇಡ ನಟೊಂಬ ಎಂಕಲ
Abebe, welcome to Katpade. वॉइस ऑफ क्या बोलते हैं सब लोग? विश्रामों से मालूम है ना, मचाएंगे त्रे यहाँ पे अभी कुछ नहीं प्रिया क्या? ए मचाओ टेरेंट पब्लिक, सिंपल गाने बना के यार सच में ऊपर हटा देंगे, तेरे मेरे बीच में को आएगा नहीं हटा देंगे, भाव का ले जितना चाहिए प्रीति को पटा लेंगे, दिल तेरे पास हाथ पीठ पटा लेंगे, सब चेला सपने बाकी तेरे को फंसा लेंगे, कोई बेटा करेगा देखो छोड़ देंगे डसा देंगे, तेरे पे हाथ लबाना अपना तेरे को हंसा देंगे, 2023 से किस देंगे मचा देंगे। जब से तेरे साथ तब से मेरा सब कुछ एक नंबर, तेरे लिए जागर जो दिल खोल के देख, अंदर पैक बन के रहना बोले अपने बस का नहीं, तेरे दिल तक पहुंचने को मिल रहा रास्ता नहीं, अपन भी आस्था नहीं पर यहाँ पर बिगाड़ गए ले, अपन दोनों चिल्लाएंगे बाकी सब लोग जल गए ले, अपन तो निकल गए ले सबका निकल गए ले, रात अभी बाकी है सूरज तो ढंग ले, तेरे साथ तू तो पार्टी सुबह शाम, तेरे साथ तू तो कर स्ट्रॉन्ग, तेरे साथ पहली बार मिला ऐसा लगा मुझे कि आई नो यू सिंस वेरी लॉन्ग, ट्रिपिंग ऑन यू तुम बड़े ट्रिप पे पता नहीं कुछ अकेले ले ट्रिक के, बाकियों का बीच में अलग से आते दिख के, तेरे बारे सोच के कितने गाने लिख, सिंपल गाने बना के यार सबसे ऊपर हटा देंगे, तेरे मेरे बीच में को आएगा नहीं हटा, भाव के लिए जितना चाहिए प्रीति को पटा लेंगे, दिल तेरे पास हाथ पीठ पटा लेंगे, सब चेला सब बाकी तेरे को फंसा लेंगे, कोई बेटा करेगा देखो शोर देंगे 10, तेरे पे हाथ लबाना अपना तेरे को फंसा देंगे, 2023 से किस देंगे बता देंगे। बहुत समय बाद लड़की पे गाना, गाड़ी और दारू नहीं दिखाना, जिंदगी तरीका ये प्यार दिखाने का, जब मन कर पिट तेरे पे दीवाना, तू हाई फाई लेकिन मैं पॉकेट का वाईफाई में बैठा हूँ, नाम तो बता डालूंगा रे एम फिर एम सती एम करे बात का साथ साथ कल का रात रात रात, बहुत हार तू लटका के चलती है मटका के ध्यान मेरा, तेरे इस चलने से मैंने कुछ लिखता हूँ पब्लिक को दे दूंगा ज्ञान तेरा, ओ मैडम कि मैं तेरा भाई नहीं है, तेरे चल कोई गाय नहीं, बस इतना बोल दूंगा दिखती है चलती है इसमें दोहराई नहीं है क्या, मामा बने बोले कल्लू बचाऊंगा, तू चाहे तो तेरा पल्लू बचाऊं, पल्ले जब होगी तो मल्लू बचाऊंगा, तेलुगु रहेगी तो अल्लू बन, तू बनाएगी तो उल्लू बचाऊंगा, बेबी बाबा नहीं बल्लू बन, आई तो पता नहीं मैं संतू बचाऊंगा, शादी करने बोले सल्लू बन जाऊं। Thank you.